Honorable members, Honorable Speaker. Start question 1, Dr. Chandrakant Shetty. 1B, midday meal in School of Goa. Speaker sir, answer as per computer sheet. Speaker sir, midday meal जे आसा हो फ्लॅगशिप प्रोग्राम आसा आणि हो लॉन्च केल्लो गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियान अंडर पोषण आणि हो इंटरनॅशनल वुमेन्स डे 8 मार्च 2018 बेसिकली टू टार्गेट मालनरिश भुरगीं आणि हे आमच्या गोव्यान न्यूट्रिशन खंयचे दिवपाक जाय हाच्या खातीर एक कमिटी फॉर्म केली आणि हे न्यूट्रिशन कमिटीच्या अंडर जो डायरेक्टर आमचो एज्युकेशन आसलो तो चेअरमॅन आसलो, असिस्टंट डायरेक्टर आसलो, FDA ऑफिसर्स आसले, न्यूट्रिशनिस्ट आशिल्ले, हेड मास्टर्स आसले, सगळे स्टेक होल्डर आसले आणि ही पहिली मिटींग जी जाल्ली ती 30 मार्च 2022 जाल्ली आणि हातून 24 मेनू आयटम डिसायड जाल्ले. कन्सिक्वेंटली परत एकदा मिटींग जाली ही 12 मे 2022 जाली आणि हे 24 आयटमांतल्यान 14 आयटम केले. तिसरी मिटींग जाली ती 25 मे 2022 आणि हांच्यांनी हे कितें केलें की जे मेनू आमी दितलो तो सायक्लीक करपाचो म्हणजे मंथली आणि फायनल मिटींग जाली 31 मे 2022 तेन्ना कमिटीन कितें सांगलें की हो जो आमी मेनू दितलो तो विकली दितलो म्हणजे ह्या विकाक आसा तो फुडल्या विकाक ना आणि तो मेनू परत तिसऱ्या विकाक दितलो. तुमकां जाय जाल्यार ते मेनू कसो आसपाक जाय तो हे कमिटीन डिसायड केल्लो तो सांगता जस्ट फॉर एकाच विकाचो सांगता. सोमार दिसा बटाट्याची भाजी विथ दाल, मंगळार दिसा स्वीट हे मूग उसळ, बुधवार दिसा मिक्स व्हेजिटेबल इडली किंवा चना भाजी विथ पाव, ब्रेस्तार दिसा व्हेजिटेबल खुर्मा विथ चपाती आणि शुक्रार हरभराचो चाट आणि शेनवार दिसा लाडू आसपाक जाय. परत हो दुसऱ्या विकाक दुसरो आणि रिपिटेशन. आता स्पीकर सर म्हजो एकूच मुख्यमंत्र्याक प्रश्न आसा की हो मेनू जो तुम्ही फॉलो करतात तुमच्या मिड डे मिलाक काय ना आणि जर ना दुसरो खंयचो जर मेनू तुम्ही फॉलो करतात जाल्यार तो मेनू खंयच्यान डिसिजन म्हणजे कोणी डिसायड केलो. स्पीकर सर, डॉक्टर चंद्रकांत शेटये बाय प्रोफेशन डॉक्टर असल्या कारणान आमच्या भुरग्यांक नक्की कितें जाय त्या खातीर ते इन डिटेलान मेन्यून गेले. बरी गजाल आसा, खरोखरूच आसा. कारण पयले फावटी कोणी तरी आमदारान त्या भुरग्यांचो जो मिड डे मील दिता पळय न्ही ते भितर कितें कितें आसचें म्हणजे ही हॅज स्पेसिफाय ऑन दॅट मेनू. म्हणजे बाबा 6 दिसाचो मेनू सोमार ते शेनवार त्या मेनून म्हणजे डेली एकूच मेनू टायपचो दिलो जाल्यार कोण खावचे ना. ओके, त्या खातीर तो कितें कितें आसचो हेज्या इतके डिटेलान गेले आणि तेंच्यांनी डिटेलान सगळं सांगलो. हांव सांगना भितर फूड ग्रेन्स परत आसा तशें म्हणजे फूड ग्रेन्स कितें आसचे, पल्सीस कितें आसच्यो, व्हेजिटेबल कितें आसची, ऑयल कितली घालची आणि इन्क्लुडींग सॉल्ट आणि हे कितले आसचे. आमचे एक्सपर्ट्स आसता पळय न्ही तांच्यांनी मेळून तुमकांय खबर आसा म्हणजे FDA एक्सपर्ट्स आसता, आमचे डायरेक्टर, परत पेरंट्स हाची जी कमिटी आसा तुमीच सांगलें की तेंच्यांनी मेळून ठरयलां. स्पीकर सर, आमी 100% डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशनचे आमचे असिस्टंट डायरेक्टर हे ऑब्जर्व करतात. ताच्या खातीर आमचे कडेन 2 इन्स्पेक्टरूय आसात आणि आमचे कावन्सिलर्स बाकीची टिचर्स हेची कमिटी आसा. टायम टू टायम हे पळोवपा खातीर आणि हो शेड्यूलय आमी दिल्लो आसा. आमी तोच मेन्यू तुमी जो सांगता पळय 8 दिसांक वरायटी हे सगळ्या इस्कॉलान म्हणजे इन्क्लुडींग अवर गव्हर्मेंट एडेड सगळ्या गोंयभरच्या इस्कॉलान हो मेनू दिवचो आणि तोच मेनू आमी दिता. एक्चुअली जर कोणी चूक करता कोण जर दिना आसत जाल्यार तुमी म्हाका पळोवचें काय आमचें एक्चुअली जें आसा पळय न्हू हें खरें म्हणजे आमकां थंयसली PTA कमिटी आनी टिचर स्कुलाचे हेंच्यांनी तो मेनू जर दिना जाल्यार तेंच्यांनी आमकां कंप्लेन करपाची आसता आनी जर कंप्लेन केल्या उपरांत टायम टू टायम आमी त्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांचे बंदय करता. म्हणजे 2-3 कारणां खातीर बाबा तुमी क्वॉलिटी दिना, तुमी क्वॉन्टिटी दिना, तुमची टेस्ट बरोबर ना, परत तेंच्या वचून आमी चॅक करप हे सगळें करता. बट एज फॉर एज आमच्या डिपार्टमेंटाच्या सोर्सिसा प्रमाणे 100% ते सांगता पळय न्ही तोच मेनू जो आहा पळय न्ही तो मेनू आमी मेंटेन करपा लायता. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्यान सांगलें जो न्यूट्रिशन कमिटीन मेनू दिला तो दिता म्हणून. ॲक्च्युअल फॅक्टाक तो मेनू आमी दिना
आणि एक एलएक्यू ते एकूच आसा भितरलो पाव आमी काडला आनी आतां चपाती घालपाक लायल्या कारण तितून पाव बंद केला फाटले फावटी पावाचेर डिस्कशन जाल्या उपरांत अदरवायज द मेन्यू इज सेम पाव मदीं आमी बऱ्याच डिस्कशनाच्या उपरांत पाव काडून उडयला स्पीकर सर जो न्यूट्रिशन कमिटीन मेन्यू दिल्लो जो ह्या विकाक आसा तो दुसऱ्या विकाक ना पहिल्या विकाचो तिसऱ्या विकाक वेरेज एलएक्यून तुमीच आन्सर दिल्ले आसात मिड डे मील मेनूक आन्सर दिल्ले आसात आनी ताचेर तुमी बरयल्यात तो हांव वाचता आनी हो एवरी वीक होच हे जाता सो न्यूट्रिशन कमिटीचो खंयच जायना तो वाचता हांव सोमार दिसा पोटॅटो भाजी वीथ चपाती बार मिक्स व्हेजिटेबल इडली मंगळार दिसा मूंग भाजी वीथ चपाती मिक्स व्हेजिटेबल पुलाव बुधवार दिसा छोले चपाती बार मिक्स व्हेजिटेबल इडली ब्रेस्तार दिसा पोटॅटो भाजी वीथ चपाती बार मिक्स व्हेजिटेबल पुलाव फ्रायडे वटाणा भाजी वीथ चपाती बार मिक्स व्हेजिटेबल इडली आणि शेनवार दिसा वेज कुर्मा वीथ चपाती बार मिक्स व्हेजिटेबल पुलाव कॅलरीज बी त्यांच्यानी दिला ते बरोबर दिला कॅलरीज 450 कॅलरीज दिला प्रोटीन 12 ग्राम्स दिला आणि हो एवरी वीकली हो रिपीट जाता सो न्यूट्रिशन कमिटीचो जो आसा जी कमिटीन 4 फावटी मिटींग घेतला तो फॉलो जायना म्हजी एकच मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट आसा की हो जो मेनू तुम्ही हे करता जो आता हो जो तुम्ही दितात त्यातून सदांच ही भाजी बी आसा हो मेनू ह्याच्या बरोबर हे कोरिलेट जायना सो तातून तुम्ही सर मातसो तुम्ही ह्या मेनून लक्ष घालपाचें सर ओके स्पीकर सर एक्चुली मेनू जो आहा पळय न्ही ईच डे आमी तेंच्यांनी सांगल्या पळय न्हू एक्चुली त्या मेन्यू आमच्या कमिटी आहा तेज्या प्रमाणेच आमी तांकां इन्स्ट्रक्शनूय दिला की तेज्या प्रमाणे दिवचो वेरीज एखाद्या दुसऱ्या दिसा जाता एकदां म्हणजे स्कुलाची PTA आनी ते हेडमास्टर्स हे मेळोन तांकां एखाद्या वेळी चेंज कर बाबा हे भुरगे आमच्या सारके खायना म्हणजे पुलाव खावपाक गोंयचे भुरगे सहसा पळयनात पुलाव स्पेशली ते पयलीं भाजी पाव खाताले आतां ती चपाती पाव म्हणजे तुवें जो छोले आनी चपाती म्हटला पळय न्हू त्या ती छोले आनी चपाती त्या ती पुलाव दनपार म्हणजे 10:30-11 वरांचेर पुलाव खावपाक कोणूच पळयना ते एकदां काही चेंजीस करतात म्हणजे हेडमास्टर बट इन कन्सेंट वीथ द PTA एकदां ते आमकां इन्फॉर्म करिना बट ते आमचो जो इन्स्पेक्टर आसता किंवा जो सुपरवायझर आसता ताका इन्फॉर्म करता बट तरी सुद्दां आमी न्यूट्रिशियस डायट दिवचो हो फॉलो करता तुमची सजेशन्स जी आसा पळय त्या डिपार्टमेंटाक कळयता आनी तीच फॉलो आमी करपाक लायता स्पीकर सर म्हाजो दुसरो प्रश्न हे मिड डे मील जे आसा न्ही गोव्यान अरावंड 100 ते 105 आमची सेल्फ हेल्प ग्रुप आमचे प्रोवायड करतात आणि ही सगळी सेल्फ हेल्प ग्रुपान आमचीच बायलां असतात त्यामुळे तांकां थोडो धंदो मेळटा तांचो म्हणजे तांचेर बरें जाता आनी ही सेल्फ हेल्प ग्रुपान कितें करतात ती बायलां ग्रुप करतात दोग जाणां रोज काम करतात आनी करतात आणि सरकारान तांकां एक फिक्स रेट दिला ते पयशे दितात सो तो म्हजो क्वेश्चन मागीर आसतलो आतां हांव आयकलां अक्षय पात्रा फावंडेशन म्हणून हे येवपाचें आसा आनी हे येवन हे मिड डे मील चलोवपाचें आसा सो म्हाका एकूच मुख्यमंत्र्या कडल्यान एश्युरन्स जाय की ही आमची जी बायलां हीच करतली की अक्षय पात्रा फावंडेशन करतली आमची आतां बायलां पळय हो जी आमची आतां प्रायम मिनिस्टर मोदीजीन ही 8 मार्चाक इंटरनॅशनल वुमॅन डे सुरू केल्ली कदाचित त्याचे तकलेन ते आसतले भुरग्यांक माल नरीश हेल्पूय करपाचो आनी आमच्या बायलांक कितें तरी जॉबूय क्रिएट करपाचो सो ते इंटेन्शन आसतलें पूण जर अक्षय पात्रा सारकें जर एक व्हडलें ऑर्गनायझेशन येयत जाल्यार ही आमची सगळीं बायलां अनएम्प्लॉयड जाता आनी आमी सगळ्यांक आमी जॉब दिवंक शकना आणि त्यांच्यानी बाबा इतकी वर्सां हे करतात सो ताचेर तुमचें कितें आसा अक्षय पात्रा फावंडेशनाचेर तुमचें कितें आसा सर हे स्पीकर सर तांच्यांनी जो प्रश्न विचारला की आत्ता असलेले वुमन सेल्फ हेल्प ग्रुप जे मिड डे मील सप्लाय करता ते सप्लाय करता तांचे कोणाचेच मिड डे मील आमी बंद करचे ना हांव परत एकदां सांगता फक्त तांच्यांनी क्वॉलिटी ही मेंटेन करपाक जाय आनी त्या पद्दतीची सर्विसीस तांच्यांनी दिवपाक जाय उरता उरलो प्रश्न अक्षय पात्राचो अक्षय पात्रा ऑन बोर्ड आयला अक्षय पात्राक जर आमी 9वी 10वी 11वी 12वी इन फ्युचर आमी सुरू करपाचें आसा अजून आमी सुरू करूंक ना त्या खातीर विदावट डिस्टर्बींग एनी नंबर ऑफ द सेल्फ हेल्प ग्रुप उरलेल्यांक इन फ्युचर जर आमी सुरवात केल्या आसत जाल्यार अक्षय पात्रा कडेन आमी टाय अप केला ताज्या उपरांत इवन दो तांकां इन फ्युचर जर नवीन नंबर सुरू केले जाल्यार ते तांकां दितले किंवा फाल्यां सकाळीं जर आमी म्हटलां की फूल टायम स्कूल केलें आमी लंच दिवपाचो जर प्रोविजन केलें जाल्यार तें आमी अक्षय पात्राक दिवपाक शकता अजून आमी अक्षय पात्राक स्पेसिफिकली खंयचेच स्कूल दिवंक ना तांच्या कडेन फक्त एग्रीमेंट सायन केल्या अक्षय पात्रा हे 14 राज्यांनी अशा पद्दतीचे मिड डे मील
हे ते दितात. तांच्याकडे डेली टेस्टिंग म्हणजे जितके एट अ टायम एकी कडेन जाता तेजे डेली फूड टेस्टिंग जाता. फूड लॅबान वचून ते क्वॉलिटी मेंटेन करता आनी त्याच पद्दतीचे न्यूट्रिशियस व्हॅल्यू त्या मिड डे मिलांत आसचे हे अक्षय पात्रा डे टू डे बेसिसाचेर घेता आनी ते हो बिझनस म्हणून करिना. जर ते भुरग्यांक बरें न्यूट्रिशियस फूड मेळचें म्हणून आनीक CSR वेगवेगळ्या देशभरांतल्यान ते घेता आनी हातूंतल्यान घालता. तितक्याच पयशांनी ते एक्ट जायना जाल्यार तितून आनिकूय खूब मोठ्या प्रमाणांत घेता. ताज्या खातीरच तांच्या कडेन बाकीच्यो इतर राज्यांनी जे एग्रीमेंट सायन केल्या त्या बेसिसाचेर केल्या. बट हांव परत एकदां रिपीट करता, एक्झिस्टींग जे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा हांचे केन्ना केन्ना टेम्पररी बंद जाता, परत सुरू जाता, तांचेर येयल्ली कंप्लेन हाज्या रिलेटेड. बट बाकीचे आमकां खंयचेच बंद करपाचे ना. स्पीकर सर थँक्यू. मुख्यमंत्र्याचे एकूच आसा म्हजो सेकंड जालो तिसरो लास्ट हय की थँक्यू जे सेल्फ हेल्प ग्रुपांक तुमी आसात तांकांच कंटिन्यू करतल्यात. ओके. तिसरो म्हजो एक जो प्रश्न आसा की तुमी जी टेस्ट चॅक करपा जाय. खुबश्या भुरग्यांक कितें आसा, आमी जरी मिड डे मील दिता जाल्यार हांव खुबश्या शाळेंनी गेला, एका मेजर शाळेन गेला, म्हाका नांव सांगपाक नाका, आनी त्या शाळेन अरावंड 800 भुरगीं आसात, 840 भुरगीं आसात. भितरतली 50% भुरगीं ते मिड डे मील खायनातच ना आनी अरावंड 150 रिस्पॉन्ड करूं ना. आनी तुमी सोशल ऑडिट केल्यात आनी त्या सोशल ऑडिटान कितें सांगलात तुमी 20 स्कुलांत अक्षय पात्रा ना हांव सर येता सर येता हांव 20 स्कुलांचो तुमी सर्वे केल्यात आनी तुमी सर्वे करतना कदाचित कितें आसतात भुरग्यांक बी विचारतात. सो म्हजें इतलेंच म्हणणें आसा तुमी सगळ्या स्कुलांचे हें करपाचो न्हू, म्हणजे 20 स्कुलांचो न्हू, सगळ्या स्कुलांचो सर्वे करा आनी फॅक्च्युअल सर्वे करा. आनी ही भुरगीं आसतात 5वे ते 8वे पर्यंत किंवा ल्हान, ती तुमकां सांगची ना जेवण आवडटा काय ना ते, ती आपल्या पॅरंट्सांक सांगतली. सो पॅरंटा कडल्यान तुमी असेसमेंट घ्यात आनी मागीरच तुमी डिसायड करात. कारण पळय आमचे गोल आमचो कितें आसा, मालनरिश भुरग्यांक हेल्प करपाचो, तांच्यांनी खावपाचें सगळें बरोबर आसा. पूण जर ती भुरगीं खायना जाल्यार कित्याक खायनात हें कारणें फायंड आवट करपाचें आमचेंच काम आसा. सो ताच्या खातीर तुमी कितें केल्या, सगळ्या स्कुलांचो फॅक्च्युअल तुमी सर्वे करतल्यात विथ इन्क्लुडींग पॅरंट्स, काय तुमी फक्त ते सोशल ऑडिट केला त्याचेरच तुमी वयतले. सोशल ऑडिटान व्हडलेशें कांयच ना. सोशल ऑडिटान नॉर्थ गोवाक तांच्यांनी सजेस्ट केला की आपणाक रेट वाडयात, त्यांचो जो पेमेंट आसा सेल्फ हेल्प ग्रुपांचो तो मातसो टायमार दियात, ही सजेशन्स केल्ली आसा. थोड्यांनी रिस्पॉन्डच करूं ना. ताचेर सांगात सर. स्पीकर सर, आमी PTA कमिटीचो फीडबॅक घेता, आमी टिचरांचो फीडबॅक घेता आनी तेज्या उपरांतूच आमी डिसायड करता. तांच्यांनी जो सांगलो पळय न्ही सोशल ऑडिट तर आमी टायम टू टायम करता. ओके. आमी अकॉर्डिंग टू दॅट 20% ऑफ द सॅम्पल जे आसता पळय न्ही हे सॅम्पल व्हरूनय बी ते टेस्ट करता. बट तांच्यांनी म्हटलां पळय न्ही हांव स्वता म्हणजे वर्सांतल्यान 1-2दा तरी डिफरंट स्कुलांत वता आनी टेस्ट करता. ओके. हांवेनूय एकदां भाजी बरी लागोंक ना पळय न्हू तेन्ना ती भाजी बरी ना, तिका टेस्ट ना, म्हणजे भितर मिठूय सारकें ना आनी तिकूय सारकें ना, हांवें डायरेक्ट सांगलां. आतां त्या हांव तितून हें करिना, म्हणजे हांव सेफगार्ड करिना खंयच्याच सेल्फ हेल्प ग्रुपाक. जर सारकें ना जाल्यार तें सारकें ना, तेच्यांनी निदान टेस्टूय दिवचें, ती क्वॉलिटी आनी तांच्यांनी त्या पद्दतीचें हायजीन सुद्दां ते मेंटेन करचें. ते वाडपाक घालपाक सुद्दां थंय आमी एक जी वेगळी महिला थंय दवरल्या तिका 1000 रुपया वेगळो पे करता. तेच्यांनी त्या प्लेटींनी घालून वेवस्थीत दिवचें आनी सगळें मेंटेन करचें. ते गरम आसचें, ते हाडटा ते कंटेनर्स बरे आसचे. आमकां चिंता चड भुरग्यांची आसा. हितून 2 प्रकार आसा. थोडीं भुरगीं जीं आहा पळय न्ही, थोडीं भुरगीं सिटी एरियेंत आसलेलीं भुरगीं हें मिड डे मील खावपाक पळयना. म्हाजें स्पश्ट म्हणणें आसा. तांकां तो टेस्ट आवडना किंवा थोड्या जाणांक घरांतले वेगवेगळे बरे प्रॉडक्ट मेळ्ळ्या कारणान ते खायन दिसना आसतलें. बट ग्रामीण भागांतलीं भुरगीं ही शक्यतो 90% भुरगीं हें सगळें दिल्लो मिड डे मील पुसून खातात एकदम. जाका भूक लागता पळय न्ही तोच खातलो, जो भूक लागत ना म्हणजे सकाळी हेवी ब्रेकफास्ट केल्लो आहा, परत तेंचे टिफीन वेगळे आसता. ओके. हांवें एकट्याक विचारलें बी, म्हणजे हांव मुद्दामून हांव सांखळेंतल्या एका स्कुलांत गेल्लो, तो म्हणलो म्हाका आवडत ना तें, हांव केन्नाच खायना, आपूण घेयत ना म्हणलो, सरळ सांगलें तेणी. हांव म्हणलें तूं दनपारचें कितें खाता, आपूण कांयच खायना, म्हणजे दनपार आपूण सकाळीं खावन येता म्हणलो, भरपूर डायरेक्ट दनपारां घरा वता, अशेंय भुरगे आहा. म्हणून सांगलें एप्रॉक्सिमेटली ऑन एन एवरेज इश्कॉलांनी 20% भुरगे हे खायना. हांव सांगता तुका 20% भुरगे खायना. डिफरंट रिजन आसतली, नॉट दॅट ओनली क्वॉलिटी, डिफरंट रिजन आसूं शकता. Because जे मुखेलमंत्री दादा सांगला, I would like to correct you. Whatever you stated. Number one, हे जे अक्षय पत्र मो जे फाउंडेशन अक्षय पत्र हे पॉटी फाउंडेशन अपॉइंट केलें म्हणून सांगलें. And that's because मुखेलमंत्री I also saw him इस्कला वयता. मुख्यमंत्री उतर दिलें इस्कला तो वयता आनी थिंगा यू टेस्टेड द फूड. पूण हे क्वेश्चन हांवें 9D घातलेलें टू गिव मी कॉपी ऑफ दी MOU
with regards to Akshay Patra, with why local self women were deprived. हे question म्हाका दिसता डिपार्टमेंटाक तिकट लागले. हे disallowed 29th गायिल्लें हें question आमी MOU एक मिनट म्हाका खबर कोणती हें मीट सारकें नांव तें खबर ना म्हाका पूण हें question तिकट लागलें. आतां दुसरें स्पीकर सर क्वेश्चन केन्ना आयिल्लो LAQ 9D 29th July 2024 हे हांवें डिटेल मागलोलें अबाउट दी MOU and what दिलो तुका ते म्हाका डिसअलाव तिकट लागल म्हूण डिसअलाव केलें हें करी डिसअलाव केलें तुवें करिना रे आमी कितें हें चोय मरे केलें ना म्हणच्यान कितें I'll read it. The details of the MOU signed by government with based Akshay Patra for the supply of midday meal to schools along with copy of MOU you have signed हे कित्याक तिकट लागलें आतां स्पीकर सर जे यू आतां पयलो तूं स्टेटमेंट केलो की FDA officials also are part of it हांवें हेल्था हो प्रश्न घातलो स्पीकर होच जेन्ना मुखेलमंत्री सांगता हियर द हेल्था हांवें जे क्वेश्चन विचारलें की they are saying their reply I had asked the details of persons official name qualification appointment who are appointed by the FDA to check the quality of midday meal. Answer ela nutritional value is not assessed by the directorate. The details nutritional value was sought from directorate who have replied as nil. Nutritional value of midday meal is not checked by the directorate. This is the answer of FDA. So you are saying on one side check and I'll tell you. No, you are just now saying FDA checks. And now your health department ministry says that FDA doesn't check. Speaker sir, I want to just reading his question. Jenna Amitsuile, of 1,252 schools, basically you have done audit of 40 schools as per the reply, not 20. This is 3%. 3% of this thing. And that's because you have said, just now you are saying PTA to me, confidence are getle manon. Currently, they are not taken into confidence. Under the NEP, PTA role is very critical with NEP. Speaker sir, will you prashna pada ha FDA check kotle standard? Kitak reply health minister that they don't check. Dusre or reply jo Akshay Patra bhatti kela te muge question kitia disallow kele. आणि तिसरे स्पीकर सर हे PTA घेऊन NEP under आज very important NEP under whether they will be taken into confidence if taken what is the scope and consultation and their involvement of the PTA to how much can they get स्पीकर सर खंयचो क्वेश्चन डिसअलाव म्हणटा पळय न्ही तो हांवें सेक्रेटरीक सांगला म्हाका क्वेश्चन दी हांव पळयतां खंयचो केला तो तुका हांव FDAच्या रिपोर्टाची कॉपी जी आहा पळय न्हू रे ती दिता कदाचित तो क्वेश्चन आन्सर करता आसतना वेगळ्या कोणी तरी केला FDA says there is no चेक विथ द FDA सांगलें मरे तुका they are हांवें not part of it आय चेक विथ द FDA हांवें तुका कॉपी दिता म्हणून सांगलें क्वेश्चन कित्याक डिसअलाव केलें स्पीकर सर हांवें सांगलें म्हाका सेक्रेटरीक पयलीं दिवून एक क्वेश्चन ताच्या उपरांतूच सांगूं शकतलो हांव कित्याक डिसअलाव केला तो म्हाका खबर ना तेणी तेस्ता रेज करून दिला खरो म्हणजे आतां रेज करपाक जाय अरे दिस इज रिलेटिंग टू द सेम थिंग सर ओके एनी हांव बट तरी सुद्दां सांगता डिसअलाव केला सर जाल्यार जे दिसा स्पीकर सर हे डिसअलाव पयरूय केले 2-3 स्पीकर सर 29th तेणी डिसअलाव केला जाल्यार रेज करपाक जाय आशिल्लो अप्रेंटिसाचे आजूय क्वेश्चन आहा Speaker sir, ए आनी ती डिसअलाव कोताय हे कितें स्पीकर सर तिकट स्पीकर सर तो जे एप्रेंटिसाचे सांगता पळय न्हू क्वेश्चन डिसअलाव केला I'll check with my department आणि सांगता Tell them to give us answers. स्पीकर सर आणि PTA चे सांग तांकां कितको कॉन्फिडन्सा घेता PTA आमी 100% कॉन्फिडन्सान घेता बऱ्याचशा हायस्कुलांतल्या PTA स्वता मिड डे मील चलोवपाक घेतलां पयलें तुका कळपाक जाय खंयच्याय PTA हायस्कुलांतल्या गव्हर्मेंट आसत किंवा गव्हर्मेंट एडेड आसत तांकां रायट आसा तांच्यांनी डायरेक्टली मिड डे मील क्वॉलिटी सारकी ना म्हणून कंप्लेन दिव येता एका मिड डे म्हणजे PTAच्या कमिटीच्या कंप्लेनीचेर आमी मिड डे मील बंद करूं शकता कोणायचे म्हणून सांगलें हांवें तुका तूं जें सांगता पळय न्ही कॉन्फिडन्सान घेयना म्हणून आमी 100% कॉन्फिडन्सान घेता स्कोप व्हॉट इज देयर स्कोप त्यांचो पयलो स्कोप तेंच्यांनी तरी येवन आमच्या रिपोर्टाच्या प्रमाणे तेंच्यांनी पयलीं येवन टेस्ट करपाक जाय तेंच्यांनी स्वता हे आहा पळय न्ही रे तांच्यांनी टेस्ट करपाची गरज आहा दुसरें स्पीकर सर हांव ताका कळपाक जाय म्हणून सांगता PTAच्या प्रेसिडेंट किंवा कोण तरी मेंबर तांच्या बिलाचेर सायन करपाची आसता
तांच्या बिलाचेर जर सायन करिना जाल्यार मिड डे त्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे मिड डे मील आमी बिल पास करिना. I will bring some cases to you which the PTA are not Yes, taken into Sri Vijay confidence. Sir, I'll hand over to हे you. पळय तू जी सांगता केसीस जर आसत न्हू रे जाल्यार ते PTA दे आर म्हणजे तांकां ते वचून थंयसर जे चॅक करपाक जाय सायन करपाक जाय ते करिना आसतले म्हणजे त्या हेड मास्टर न्ही रे शेवटी एडेड स्कुलां इतकी आसा तो हेड मास्टर आनी PTA ह्या दोगांच्या मदीं म्हणजे ते जे PTA आहा पळय न्हू तेंच्यांनी खरें चॅक करपाक जाय तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा खंयच्याय स्कुलाचे आसूं कोण कॉन्फिडन्सान घेयना एडेड स्कुलां आसा ते गव्हर्मेंट डायरेक्ट इनवॉल्व ना एडेड स्कुलाचो कोण तरी प्रिंसिपल आसतलो आनी PTAचो प्रेसिडेंट आसतलो. No. Now, Sri because Vijay of Sir, NEP, because of NEP now, their role comes more critical. Opposition leader, in NEP. answer दिलें आमी तुमचें. ताका केन्ना Sri कॉन्फिडन्स Vijay Sir, Speaker sir. तूं विचार स्पीकर सर मुखेलमंत्र्यान जे रिप्लाय दिला तातूंत ताणें म्हणलां की गव्हर्मेंट एक्सपेक्ट सेल्फ हेल्प ग्रुप्स बेजिकली टू हॅव टेस्टी एंड हायजिनीक फूड म्हळ्यार क्वॉलिटी आसची आनी हायजीन आसचें आनी सेल्फ हेल्प ग्रुपाचें एक्सपेक्टेशन तुजे कडेन कितें आहा की तूं तें पेमेंट टायमान क्लियर करचें आनी इन्फ्लेशनाची रेट जी जाता तातूंत तुवें तांकां कितें तरी दिलासा दिवचो. स्पीकर सर जे भशेन म्हजे कडेन फिगर आहा 22-23 तुवें हे दिसांनीच 2,41,00,000 फारीक केल्ले आहा पूण स्पीकर सर ह्या लास्ट फायनान्शियल इयराचे 23-24 ऑलरेडी 2,86,00,000 पेंडींग जाले तुवें क्लियर केल्या 2.41 पूण 2.86 आतां पेंडींग आसात. सेकंड स्पीकर सर सो म्हजो एक क्लियर स्पेसिफीक डिमांड आहा की यू क्लियर देयर बिल्स ऑन क्वॉर्टरली बेसीस वर्सा रावन कितें तांच्यान तें परवडना तांकां. दुसरें म्हणल्यार तूं एक एन्युअल इन्क्रिमेंट दी तांकां कित्याक इन्फ्लेशन रेट वाडत आहा सगळी भाजी बिजी म्हारग जायत आहा सो तांणी तें फॅक्टर कशें करप म्हणटकर ती लो क्वॉलिटी जाता सो तुवें तांकां इन्फ्लेशन बीट करपा खातीर तांकां एक एन्युअल इन्क्रिमेंट दिवचो एक एन्युअल इन्क्रिमेंट फिक्स करचो आनी दिवचो आनी तिसरें आनी सेल्फ हेल्प ग्रुप बरे आहा जाल्यार तांकां एनरोल करचें. स्पीकर सर आमदार बाब विजय सरदेसाईन जो प्रश्न विचारला ताजेर सांगता आसतना इट इज एक्चुअली गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची स्कीम वीच इज 60-40 चलताली पयलीं 60% पयशे गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान येताले 40% पयशे गव्हर्मेंट ऑफ गोवा घालताले. ही स्कीम इतर राज्यांनी ह्याच पद्दतीत चलता बट कंपॅरिजन विथ द अदर स्टेट आतां हिजो पोर्शन जो आहा पळय न्ही 52 गव्हर्मेंट ऑफ गोवा जाला आनी 48 गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया जाला म्हणजे हितूंतले पयशे जे आमी वाडयत जे व्हेल्या पळय न्ही आमी 52%चेर पावल्या पयलीं आमी 40 आशिल्ले आमी तांकां तुवें म्हटलां तसो इन्फ्लेशन रेट वाडटा तशे पयशे वाडून दिल्या दॅट इज वन आनी आमी तेजो एवरी इयर तेजो आमी विचारूय करता आनी ते पयशे वाडयता. दुसरी गजाल तुवें जे डिले जाता म्हणून सांगलो पळय न्ही इट इज डिले इन नॉट ओन्ली फ्रॉम द गव्हर्मेंट सायड डिले तांची बिलां PTAच्या चेअरमॅनान आनी हेडमास्टरान जर सायन करून धाडिना जाल्यार एरिया कडल्यान ती आमच्या कडेन पावना ती टायम टू टायम तेंच्यांनी धाडची पडटा बट हय ती क्वॉर्टरली तांकां मेळना एकदां 6 म्हयने किंवा एकदां चड तेंप वयता कारणां वेगवेगळी आसा त्याच्या खातीर हांव युनिफॉर्म सिस्टम काडपाक लायता क्वॉर्टरली सिस्टमान युनिफॉर्म सिस्टम काडपाक लायता तेंच्यांनी बिल डायरेक्टली एरियान चॅक करून अपलोड करचें कारण आमकां पयशे दिवपाक कांयच हरकत ना पयशे ना म्हणून हो प्रॉब्लेम न्ही सिस्टम जाग्यार ना म्हणजे बिल रेगुलर येयना आनी जाता कितें एका हायस्कुलाचें जर बिल येवंक ना जाल्यार एडीआय उरलेलीं बिलां आमकां धाडिना म्हणून तेंची बिलां 6 म्हयने एडीआयच्या ऑफिसानूच उरता बट जेचो कोणाचो ज्या इस्कॉलाचो प्रॉब्लेम आहा आतां अपोजिशन लिडरान सांगला त्या प्रमाणे तेज्या PTA कॉन्फिडन्सान घेयना म्हणून जाल्यार एखादें इस्कॉल तेंचें जर सांठा आसत जाल्यार बाकीच्या इस्कॉलांक तो प्रॉब्लेम जाता तो जावचो न्ही म्हणून तांकां आमी एक ऑनलायन सिस्टम डेवलप करून घेता की तेंच्यांनी बिलां डायरेक्टली करेक्शन करून ती अपलोड करची डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशनांतलो जो आमचो एसिस्टंट डायरेक्टर पळयता त्यांनी चॅक करची जेचे बिल येयल्ले आसतले ताका क्वॉर्टरली पेमेंटाची आमी वेवस्था करता. श्री प्रवीण शेठ. स्पीकर सर जे मिड डे मील प्रोवायड करता आनी जी मेड थंय जी सप्लाय करता जे मीड ताका हायजेनीक कंडिशन दवरप ही सुद्दां सप्लायराची बी जबाबदारी आसतली. सरकारान आमकां स्पीकर सर जो पर्यंत आमकां खबर आसा की जो मिड डे मील दिता ते मेड कोण ती सर्व करपाक येता तिका फक्त 1,000 रुपया पर मंथ मेळटा. पण स्पीकर सर म्हाजें सजेशन अशें आहा की जशी शाळेंत भुरगीं आसा नंबर ऑफ स्टुडंट्स जितली जास्त आसा त्या पद्दतीन ती वाडोवप अशें म्हाका स्पीकर सर सांगान दिसता. कांय तेंपा पयलीं एज्युकेशन डायरेक्टरान हे पयशे वाडयतले अशें सांगलेलें बी पण आमच्या सारक्या एखाद्या विठ्ठल रखुमाई शाळेंत ज्या शाळेंत 304 भुरगीं आहा
ताकाय बी 1,000 रुपया मेळटा आनी 25 भुरगीं आसलेल्या शाळेंतल्या मेटाक 1,000 रुपया मेळटा. हे मातशें खंय तरी चेंजीस जावपाक जाय स्पिकर सर, अशें म्हाका सगळ्यांक दिसता. आमदार प्रेमीन शेट हांच्यानी विशय जो सांगला पळय न्ही, म्हणजे एक्चुली आमी जी मिड डे मील सर्व करता ती आमची जी थंयसर जी महिला भगिनी येता तिका 1,000 रुपया पेमेंट करता, विशय बरोबर आहा. बट ती चड भुरगीं आसत जाल्यार तिका चड वेळ लागता, मागीर ती 2 वरां 2.5 वरां त्यो प्लेटी मागीर क्लीन करून तो डबो दिवप ह्या विशयाचेर आसता. त्या खातीरच म्हणजे आमी विचार करता आनी कशा पद्दतीन डिस्ट्रिब्युशन करप किंवा कशा पद्दतीन ते एकदां ठरयता आनी मागीर दिता. स्पीकर सर, 9D आमी 9D क्वेश्चन आमकां मेळूंकूच नासलेलो. आमी 29 प्रोबेबली ओन्ली A, B, C इज इन्क्लुडेड मे बी डिसअलाउड लेजिस्लेचर ना. तुमच्या कडल्यान डिसअलाउड 9D म्हणून जाला, तेजो A, B, C आन्सर केले आमी. तुमी तो चवथो क्वेश्चन म्हणून धाडूंक नासतलो. चेक कर 9D डिझल म्हणून दाखयता अजून. तुमी हांगासल्यानूच धाडला. जे जाला कितें सांगता तुका हांव, A, B, C हे 3 क्वेश्चन लेजिस्लेचरान डिपार्टमेंटाक धाडल्या. A, B, C तिनूय क्वेश्चन लेजिस्लेचरान आन्सर केला. स्पीकर सर, तुमच्या कडल्यान लेजिस्लेचरांतल्यान 9D थंय वचूंक ना. This is then legislative affair people. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 2 श्री दिगंबर कामत. ते आन्सर मातशें दी म्हाका मागीर. भरपूर जाला सर. 2 I may be permitted to ask start question alleged to be. 2B. Mashay, Our answer as per loaded on the side of the assembly. Speaker sir, आज सध्या सगळे गोंयभर अंडरग्राउंड केबलिंग घालतात. कन्सेप्ट बरो की एक इम्प्रेशन आसता की अंडरग्राउंड केबलिंग घालें जाल्यार फॉल्ट कमी जाता आनी पावराची क्वॉलिटी बरी आसता, पावर रेग्युलर मेळटा. पूण हांवें एक प्रश्न विचारलो स्पीकर सर की मडगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीक कितले फॉल्ट जाल्या फ्रॉम 2023. म्हाका रिप्लाय मेळिल्लो आसा की 7/4/2023 थंयच्यान 16/7/2024 पर्यंत 94 केबल फॉल्ट्स जाल्यात. कितले रिपेर केले म्हणजे तातूंतले 17 सुमार रिपेर केल्यात. म्हणजे 77 केबल फॉल्ट्स हे आज पर्यंत काडनासतना उरल्यात. म्हाका एकच विचारपाक जाय, इतले फॉल्ट कित्या खातीर जातात बेजिकली एक, आनी हे फॉल्ट एवॉयड करपाक जाता काय कितें? कारण म्हज्या लक्षांत खूब फाटी कितें जाता स्पीकर सर, कोण तरी एक्सकवेशन करता, सिवरेजाचे पायप घालपाक एक्सकवेशन करता, वॉटर सप्लायाचे पायप घालपाक तो JCB घालता आनी तो JCB घालून एक्सकवेट करता आसतना केबल बी सगळें काडटा. will minister talk to these departments किंवा तांचे डिपार्टमेंटा कडेन उलोवन तांचे प्रायर परमिशन खंय केबल आसा जाल्यार पळोवप, चॅक करपाक जाय. आनी हें डेली जाता. खंयचेय केबल तुट्टा म्हणटा ते आनी मशीन घालें आनी तोडलें म्हणटात. मातशें will minister tell me. फर्स्ट क्वेश्चन सर. स्वाती Mashay, हेजे 94 फॉल्ट्स मडगांव कॉन्स्टिट्युएन्सींत जाल्या आनी म्हजे म्हायती प्रमाणे मॅक्झिमम फॉल्ट्स इमिजिएट काडपाचो प्रयत्न जाला. आनी हे सगळे जे फॉल्ट काडटा आसतना आमकां प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर्सांक घेवन हे फॉल्ट काडचे पडले. हांव काडपाचो उलयना, फॉल्ट्स एवॉयड करपाक जाता. जे पळय आतां मशीन घालून ते केबल उडयतात. आज पर्यंत कोणीच ही जी लायन आसता ती लायन करेक्ट वे मार्किंग करपा खातीर कोणीच प्रयत्न करूं नाशिल्लो. तो चालू केला आमी. म्हणजे लायन घातले नंतर ती खंयच्या सायडीन आसा, उजवे सायडीन आसा रस्त्याच्या काय दावे सायडीन आसा, तें मार्किंग आमचें चालू जालां. आनी त्या प्रमाणे तें मार्किंग वॉटर सप्लाय पायपलायन जे आसा तें मार्किंग आनी त्या नंतर सिवरेज आनी ह्याचे शिवाय बाकीचे जे कितें खंडा बी हे सगळे हेचेर तांकां जी NOC दिता बाकीच्या खंडाची ती आयदर PWD रस्त्या वयल्यान दिता किंवा इतर दुसरे डिपार्टमेंट दिता. आनी त्या खातीर एक सामंजसपणान हे सगळें करपाची आवश्यकता आसा. हे केबल वर्क अंडरग्राउंड केबलिंग हे मोठ्या प्रमाणात चल्ल्या कारणान हे सगळें करपाक जाय आनी त्या खातीर आमचो प्रयत्न दोनूय डिपार्टमेंट एकठांय जावन हें काम करपाची आवश्यकता आसा आनी तें आमी करतले. सर दुसरो प्रश्न आहा तो म्हणटा की मार्किंग करतले. कन्सेप्ट बरो आहा मार्किंग कर, पूण म्हाका इमिजिएट सद्या खंय घालता पळय
ॲटलिस्ट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची NOC घेवन तांचो कोणी जाल्यार एक लायनमॅन कोणी तरी थंय आसपाक जाय न्ही खंटा आसना तांकां ॲटलिस्ट कळटा न्ही केबल खंय आहा कितें आसा तें कांयच खबर ना जाल्यार ते केबल उडयतात हें मातशें मिनिस्टरान सांगचें किंवा इंस्ट्रक्शन दिवचें म्हणजे बरोबर आसा तो रस्तो आसता तो PWDचो आसा एक्चुअली इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जर काम करता जाल्यार तांचे NOC आमकां लागता आज पर्यंत तशें जावना पूण अंडरग्रावंड केबलिंग घालता म्हणून जे बाब आमदार उलयता तें बरोबर आसा आनी त्या खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो दुसरो पॉयंट स्पिकर सर एक ताणें म्हटलां की हांवें डिमांडाचेर उलयता आसतना म्हणिल्लें की लोकांचें कितें जाता लोक म्हणटा अंडरग्रावंड केबलिंग घालें फॉल्ट जातकीर आमी तांकां काळखांक दवरना आमी तांकां इमिजिएटली ओवरहेड कनेक्ट करून दितात पूण केबल फॉल्ट काडपाक खूब तेंप जाता कॅन गव्हर्मेंट मेक ए मेकॅनिझम ताणें काल एक बरी गजाल काल एक नवें मशीन आयलां आनी दॅट कूड हेल्प इन डिटेक्टींग द फॉल्ट पूण फॉल्ट काडपाक ते डिपार्टमेंटली काडपाक तांचे कडेन जायना कारण तांचे कडेन जॉयंट्साचें येना आनी कितें ना एस्टिमेट कर अप्रुवल घे कॅन दे एम्पॅनल सम कॉन्ट्रॅक्टर एक दोग जाण कॉन्ट्रॅक्टर लोकल लेवलाचेर एम्पॅनल करून बाबा फॉल्ट जालो की तांणी वचून तो रोखडोच काडलो कॅन धीस एश्युरन्स कॅन बी गिवन बाय द मिनिस्टर हांव मातशें आज बसून हे कॉन्ट्रॅक्टरूच हें काम करता आतांच पयरूच आमी फॉल्ट फायंडींग मशीन नवें ऑस्ट्रेलियन टॅक्नॉलॉजी लॉन्च केलां आनी हाजे फुडें सादारण 25 किलोमिटरच्या आसपास जर त्या मशिनाक खंयी फॉल्ट सापडलो जाल्यार म्हाका दिसता इमिजिएट काम करपाक जातलें आतां जे जॉयंट आसता इट इज अ स्पेशलायज्ड जॉब त्या खातीर आजून बसून आमच्या डिपार्टमेंटान तशे मनीस आमी तयार करूं ना पूण आमी ऑलरेडी उलयल्या की आमच्या डिपार्टमेंटातूय इन फ्युचर अशें एक टीम तयार करप की हे सगळे डिपार्टमेंट वायज आनी प्लस कॉन्ट्रॅक्टर वायज काम करपाचें आनी बेगिनात बेगीन हो फॉल्ट रिपेर करून लोकांक लायट दिवपाची स्पिकर सर म्हजो प्रश्न स्पेसिफीक आसा तो मातसो डायवर्ट करता तो म्हणटा डिपार्टमेंटूय करतले डिपार्टमेंट करता बरें आसा म्हजें ऑब्जेक्शन ना म्हजें म्हणणें कितें आतां पळय आतां चवथ आहा लोक परते परते आनी चवथी पयलीं आपले केबल रिप्लेस करून दी म्हणटा आतां चवथ आहा कॅन यू गिव मी स्पेसिफीक एश्युरन्स की चवथीच्या पयलीं हे सगळें रिपेर करता म्हणून चवथ आहा सप्टेंबरा म्हाका स्पेसिफीक एश्युरन्स दिता कोण कॉन्ट्रॅक्टर काडा मरे कोणी आउटसोर्स तुमचे कितले बरे कॉन्ट्रॅक्टर आहा कोणाकीय सांगलें जाल्यार स्पिकर सर हें फाल्यां मुखार सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी जातलें अंडरग्रावंड केबल काडटकीर सो एम्पॅनल करून जर कॉन्ट्रॅक्टर दवरले आनी तांकां इमिजिएटली जर काडपाक लायले फॉल्ट जाल्यार इट कॅन बी फास्टर सादें अशें पयलीं गोंयांत खूब कमी हें आसा एक आसा कन्सिस्टंट इन्फ्रा पावर प्रायवेट लिमिटेड त्यानंतर मिसेस आदित्य इलेक्ट्रोमेट सर्वीस त्यानंतर प्रभू एंटरप्राइजेस शिरवयकर इलेक्ट्रिकल सर्वीस सेफ इंजिनियरिंग सर्वीस त्यानंतर प्रभू शिरवयकर सेफ तांकांच म्हणजे 4-5 कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा तांकांच आमी काम दिता SPN एंटरप्राइजेस प्रभू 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 चवथी पयलीं काडटा सगळे कॉमन कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा मॅक्झिमम 6 कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा तांकां आमी ज्या कडेन जाय त्या कडेन एंगेज करता आनी येदा कदाचीत आजून जर मडगांव कितें उरलां जाल्यार तेंय कंप्लीट करता आनी ताजो जो प्रॉब्लेम आसा बाय से चतुर्थी तोच त्याचो बाकीच्या मतदारसंघात सुद्दां जे अंडरग्रावंड केबलिंग कंप्लीट जालां तांचोय जर प्रॉब्लेम आसा चवथ पर्यंत श्री एलेक्स लॉरेन्स स्पीकर सर दीस इज अ व्हेरी गुड पॉयंट कितें जाण तूं ते फॉल्ट जाताय ते जो तर सारकें कोणें आमगे केबलिंग आहा सो ते आयडेंटिफाय करून आमकां जायना जाच्या दॅट यू हॅव टू सी दॅट वायल लेईंग द केबल आनी एक गोश्ट वायल लेईंग द केबल वील द डिपार्टमेंट हॅव अ प्रॉपर प्लॅन which side it is laid and keep one in the department, one in this. Only this thing I want from the minister assurance that he will take precautions. Like every time they repeat, Zaida, amge housing board cabling aha, rai cabling aha, cable fotai. So this not to happen. I want a master assurance from the minister that he will incorporate it in the next works. First, whether the fault that why it is happening, and second, what is the procedure he will do? Line out be mark kotto kai man, plan achi gatal kai man. I have already assured in the House that we are marking this on the proper way. हे हांवें सांगलां आनी ताजो जे ड्रॉविंग्स आसा ती पब्लिकाक जाय जाल्यार पळोवपाक मेळटली प्रत्येक डिविजन वायज इट वील बी दॅर कारण ही गोश्टी सुरवात जाल्ली आसा आनी जो पर्यंत हे सारकें करना जाल्यार हेचे फुडें
मेळत तो मनीस येवन ते खणून उडयतलो. दुसरी गजाल आसा की मडगांव ह्याच हेतून जवळ जवळ 303 किलोमिटर LT केबल आसा आनी सादारण 114 किलोमिटर 11 KV आणि 41 किलोमिटर 33 KV आसा. आतां हे वेगळे वेगळे म्हणजे जेन्ना हांव हे सांगता कित्याक मडगांव म्हणून सांगना, वेगळे वेगळे केबल्स आसा. त्या खातीर वेगळे वेगळे मार्किंगूय आमी करपाक जाय आनी तेंय आमी करतले. श्री उद्धव फर्नांडीस. बरें बरें मिशन आमच्या ऑनरेबल CMन तशेंच आमच्या मिनिस्टरान हाडलेलें आहा अंडरग्रावंड फॉल्ट काडपाक स्कॅनिंग मिशीन हांवें बऱ्यांतले बरी गोश्ट जावन आसा. मात इम्पॉर्टंट कितें आहा स्पिकर सर, फाटल्या दिसांनी आमच्या थिंगा असोच केबल कट जालो. JCB जे पायपलायनीचें काम करताले तेन्ना एक केबल कट जालो आनी हे केबल कट करपाक कितें जालें, आमकां गोंयान तसले एक्सपर्ट ना ते जॉयंट मारपाक हे केबल आनी 2 दीस लागले कर्नाटकाक सान हे हाडपाक एक्सपर्ट मनीस आनी अशें जावं उपकारना. ताका लागून हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की ही टीम आदींच रेडी करून दवरपाची, कित्याक आतां असले फॉल्ट खूब येतले, कित्याक ही केबल अंडरग्रावंड नेवच घाल्लेलो आहा आनी हे प्रॉब्लम अशें फुडें सॉल्व जातलेच. ते बरें काम केल्लें आहा. ताका लागून मागता बेगीच्या बेगी असले मनीस रेडी दवरचे आनी गोंयचेच तर मनीस आसा जाल्यार आनीक बरें. थँक्यू स्पिकर सर. श्री शंकर बामणकर. स्पीकर सर, आमचे सिनियर कलीग दिगंबर बाबान जे कॉलिंग आमचे क्वेश्चन घातलेले आसा, हांव फक्त मिनिस्टराक इतलें सांगपाक सोदतां, हे जे अंडरग्रावंड केबलिंग सगळे कडेन जे घातलेलें आसा, आमच्या भागांत जाल्लेलें आसा अंडरग्रावंड केबलिंग, बट एकूच इश्यू जो आसा तो जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग ऑलरेडी घातला, बट जी दुसरी प्रायवेट कंपनीज येता जे आपले गॅस पायपलायन घालपाक लागून आतां डिगींग चालू आसा, मागीर तशेंच बाकीचे प्रायवेट सेक्टर, हांव तेंची नांवां घेनासतना तुमकां सांगता. अशेंच फाटल्या दिसांनी आमचे वास्को जे पायपलायन घालपाक येयले गॅस पायपलायन, थंयसर आमचो इलेक्ट्रिसिटी केबल तेंच्यांनी तोडून उडयलो आनी 6 दीस लायट नासली मुर्मागोवा आख्खी. तेजेर मागीर तुमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान कंप्लेंट फायल केली, क्रिमिनल कंप्लेंट फायल पुलीस स्टेशनाचेर जाल्लेली आनी तो जो डॅमेज जाल्लो तो सगळे रिकवरी तेंचे कडसून प्रायवेट कंपनी कडसून करून घेतलो म्हणून आनी एस्टिमेट धाडलो तांकां अरावंड 20 to 25 लॅक्साचो, कित्याक हे रिकवरी करतले. हे रिकवरी तेंचे कडसून जाला काय ना हो म्हाका तुमचे कडसून आन्सर जावं मिनिस्टर. हांव मातशें हो पर्टिक्युलर क्वेश्चन मडगांवचो आसा, तरी आसतना ताका आन्सर जाय जाल्यार पर्सनल लेवलार हांव आन्सर दिवंक शकता. रिकवरी अबावट NOC, ही NOC जी आसा गॅस पायपलायनां ती आमी दिना किंवा PWD दिना, ती कलेक्टर ऑफिस दिता. PWDन दिल्ली जाल्यार ह्यो गोश्टी आमकां कळटल्यो आशिल्ल्यो, पूण कलेक्टर आवट एंड आवट ही NOC दिल्ल्या कारणान PWD आनी आमी ह्या विशीं कांयच खबर नाशिल्ल्या कारणान ह्यो गोश्टी जाता. मान्य ताचें हाचे फुडें वी वील ऑल्सो रायट अ लेटर टू द कलेक्टर in consultation with PWD and Power Department, NOC to be released to other प्रश्न मडगांवपुरतो आसा. प्रश्न मडगांवच्या संबंधात ते मडगांव स्पीकर सर ओवरऑल आसा प्रश्न. स्पीकर सर स्पेसिफिकली सांगपाक सोदता, कारण आमच्या हितून अंडरग्रावंड केबलिंग जाला. प्रॉब्लेम एक स्पीकर सर जाता तो म्हणजे जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग करता जेन्ना रिस्टेटमेंट परत रस्तो दुरुस्ती आसा ताका डिले जाता. ते स्पीकर सर म्हाका दिसता डिपार्टमेंटाच्या थ्रूच हे जावपाक जाय. 1 वर्स 1.5 वर्स 2 वर्सां पासून वयता रिस्टेटमेंट जावपाक आनी ताका लागून लोकांक खूब प्रॉब्लेम. आतां आमच्या हितून बांबोलीम गांवांत ओल्ड बांबोलीम अजून पर्यंत रिस्टेटमेंट जावं. प्रश्न कितें आसा स्पीकर सर की डिपार्टमेंट जो पावर डिपार्टमेंट आसा तेन्नाच म्हणल्यार जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग करता तेन्नाच रिस्टेटमेंटाचें जें काम आसा तेंय पास करून हाडपाक जाय आनी तें जालें म्हणटकूच जो अंडरग्रावंड केबलिंग आसा ती सुरवात करपाक जाय. आनी खंय ना खंय म्हाका दिसता लोकांक जो त्रास जाता 1 वर्स स्पीकर सर सामके प्रश्न आसा की नॅरो रोड्स, आतां एक नॅरो रोड आसा दुसरो आनी दुसरें रिस्टेटमेंट आसा ते बेगीन जावपाक जाय स्पीकर सर. आनी म्हाका दिसता मिनिस्टरान तेजी दखल घेवची. फुडें जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग जातली रिस्टेटमेंट टायमार जावपाची. तुका कितें अपेक्षीत आसा? अपेक्षीत स्पीकर सर अपेक्षीत हेंच आसा की अंडरग्रावंड केबलिंग जेन्ना जाली थ्रू पावर डिपार्टमेंट तेंच्यांनी रिस्टेटमेंट आसा तो टायमली करून घेवपाक जाय. स्पीकर सर हो प्रश्न जेन्ना आमी आचताले बेजिकली it is about Margaon, so I will stick to Margaon only. To get transformer to transformer, whatever is the HT line, you all rectify the fault. Basically, the main problem is the LT line. And jo service connection up HT, you all use 240 square mm of wire of KEI or polycab, armored cable. Toch magi tumi jo
सर्वीस कनेक्शनां पडयताय वॉट हॉनरेबल MLA वॉज सेईंग because there was no machine and fault could not be detected, you all replaced that. And it is about 350 rupees per meter for that 25 to 50 square mm cable. Ata, can you explain to us, you have spent 3 crores, the machine is required. I believe that it is required in north and south. But, ye जो fault pottum service cable pod ekotale, replace kotale. Now with this, you all will directly identify the joint and केबल पॉट रिप्लेस करता तो डिस्पेस जातालो 3.5 कितलो डिस्पेस जाला पर्टिक्युलरली मडगांव हे केबल रिप्लेस करपाक सर्विस केबल Display means what? What exactly you What? want? You want, your you want the I amount which is spent by the department, or you I want want the lengthwise? specifically of that service cable That is according what to you your want, the department. length or amount? The length or amount, whatever, tell it to me. Yes, sir. Exact amount. Amount into length matter no 350 average price per meter. I They can divide केला understand matter what length. exactly you want. You want a length in kilometer, You or you want you an tell me amount? the amount. I will tell you the length then. You tell me the amount. I can tell you whatever you want. Sang mare amount, Tell me amount. what. Sang amount. Where exactly you want amount? In Margaon, Sogle, No, you tell me the point. I have given the list of the points. No, What you have exactly not you want. given amount, I will nothing. give you full दिता मर तुका किती जाय ते. Speaker sir, Speaker sir. कोणीतरी Full deal to एक गोष्ट I am सांगपाक talking, जाय. see, I am I talking cannot specifically add about all the this amount and of give service amount. cable. See, I got full. I will place on the floor of the house. Yes, This is a okay. wastage of time. कारण 96 हे आसा ताचे अमाउंट सांगा. So specifically ताका Service कितें जाय. cableचे इंचा तुका main cable इंचा ना. हांव आपय दिता न्हय तूं पळय Yes, next question, Sri Premin Shet. बरे हे आद हे 350 रुपया question. per. Sri I Premin know Shet. what you want. Yeah. You Yes, sir. ask. I you may be specific. permitted to ask I question can't number add now. 3A. I don't have anything to add all this. I don't have anything, so I will place on the floor of the house. ना. हा, Okay, टिपराचे please. प्लेस करात श्री प्रेमिन शेट. Speaker sir, question number 3A. मुख्यमंत्री. Sorry, Speaker sir, answer as per computer sheet. स्पीकर सर हो प्रश्न आसलो आमचो विठ्ठल रकुमाई प्राथमीक शाळा जी कारापूर सरवण ह्या गांवांत आसा. हांव आमच्या सरकाराचे आभार मानता की गेल्याच वर्सा ही शाळा आमकां रिनोवेट करून एक ग्रीन शाळा जी गोंयान एक प्रामुख्यान दाखयणा सारकी एक अशी शाळा आसा. स्पीकर सर, ह्या शाळेन 32 रूम आहा, वर्ग आनी बाकीचे रूम धरून 32 रूम आहा, 21 टॉयलेट्स आहा आनी ह्या शाळेन 304 भुरगीं शिक्षण घेता. स्पीकर सर, म्हाजो प्रश्न सरकाराक असो आसलो की ह्या शाळेक लागणारे सेक्युरिटी आनी हावजकीपींग स्टाफ ह्या शाळेक दिला काय ना असो प्रश्न आसलो. स्पीकर सर, म्हाका आन्सर मेळ्ळा की देर इज नो प्रोविजन टू अपॉइंट सेक्युरिटी स्टाफ इन गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल्स. स्पीकर सर, हांव विचारपाक सोदता मान्य मुख्यमंत्र्यांक, ज्या शाळेंत जी मराठी प्रायमरी शाळा आसा तितून 304 भुरगीं आसा, अशा शाळेक सेक्युरिटी आनी हावजकीपींग स्टाफ ज्या बिल्डिंगेन 3 फ्लोर आसा, 32 रूम आहा, 21 टॉयलेट आहा, हेची देखभाल जर करतलो जाल्यार हावजकीपिंगूय तशें जावपाक जाय. स्पीकर सर, म्हणून हो प्रश्न काडलेलो आनी मान्य मुख्यमंत्र्यांक मागोंक सोदता की जो कायदो जर ना, जे आन्सर दिल्ले आहा त्या प्रमाणे कळटा की आमकां खंय तरी सेक्युरिटी स्टाफ आनी हावजकीपींग स्टाफ दिवंक शकना, पण प्रोविजन करचें अशें म्हाजें मत आहा. स्पीकर सर. स्पीकर सर, मानादीक आमदार हांच्यांनी आमची विठ्ठल रकुमाई कारापूर शाळा हाजो उल्लेख केलो आनी तांच्यांनीच सांगलें की 1ली ते 4थी आनी आतां तेंच्यांनी प्री प्रायमरी सुरवात केल्या भितर. ह्या शाळेंत जवळपास 350 भुरगे आहा आनी ती सरकारी प्राथमीक शाळा आसा. तिका 32 रूम आहा. दिल्लीत आसलेले शाळेक इतके रूम आसचे ना अशें म्हाका दिसता. कारण जे मॉडल सांगतात हायस्कुलाचे आनी शाळेचे, ते प्राथमीक शिक्षण हे मुळाव्या भाशेंत जावचें आनी ताच्या खातीरच अशा पद्दतीचो ग्रीन स्कूल कन्सेप्ट 32 रुमां आनी 21 टॉयलेट आहा. हांव दिल्लीन गेन्ना तेन्ना पयले 2य टॉयलेट ना शाळेंनी. ओके, त्या ती पयल्यान पयली म्हणजे तुवें अभिनंदन केलें डिपार्टमेंटाचें, बरी शाळा बांदल्या, CCTV, परत कॅबीन, सगळी वेगवेगळी प्ले रूम, तांकां लायब्ररी, इतकें बरें आसा.
तूं केन्ना तरी म्हाका दिसता विरोधातल्या आमदाराकूय व्हरोन म्हणजे जे दिल्ली मॉडल बीन म्हणटा पळय न्ही गेले आम्ही हांव ते- प्रश्न कोताय हा आसा मरे बरें गेले आम्ही अरे बस स्पीकर सर हांगा प्रश्न आसा कारापूर शाळेचो अरे बस स्पीकर सर बस स्पीकर सर बरी ताका गजाल मातसो बस म्हणून सांग ती गजाल जाल्यार ती तरी वचून पळोवया न्ही. बटन दामला मरे मागीर उलय मरे तूं स्पीकर सर हांव मागता की एकदां म्हणजे दिल्ली मॉडल म्हणटा पळय न्हू तेंच्यांनी आमचे गोंयांत प्राथमीक शाळा कश्यो आसता थोड्यो उरल्या आसतल्यो हांव ना म्हणना 700 शाळा आसल्यो 700 जवळपास 350 सुमार शाळा ज्यो पळय न्ही म्हणजे 200-250 बंद पडल्यो आनी भितरल्यो आतां थोड्यो रिपेर करपाच्यो उरल्या 20% रिपेर करपाच्यो उरल्या हांव सांगता राव तेज्या पयलीं तेज्या प्रश्नाचो उत्तर दिता हांव न्ही, न्ही. स्पीकर सर ताज्या प्रश्नाचें पयलीं उत्तर दिता हांव बाब पेमेंट शेड हांच्यांनी विचारला त्या प्रमाणे आमच्या पॉलिसीच्या प्रमाणे खरें आमकां सेक्युरिटी आनी हावजकीपींग स्टाफ हो आजून सुद्दां आमी तसो पॉलिसी प्रमाणे प्रायमरी शाळेक नासलो प्रायमरी शाळेक आमी दिवंक नासलो सेक्युरिटी दिवंक नासले आनी हावजकीपिंगूय दिवंक नासले बट हावजकीपींग कोण करी हावजकीपींग तोच हेडमास्टर कोणाक तरी नियर बाय त्या गांवांतल्या एखाद्या महिलेक अपॉयंट करी आनी तिका पर डे बेसिसाचेर तिका पेमेंट दी अशी स्कीम आसली ती पयलीं मागीर तिका खंय तरी 8,000 रुपया पयलीं 1,000 रुपया दी मागीर 2,000 रुपया दी मागीर आमचें सरकार आयल्या उपरांत तिका हांवें 8 काय 10,000 रुपया 4,000 रुपया आसले ते वाडयले आमी वाडोवन आमी ते 8,000 काय कितें तरी केले हय कारण ती फक्त जाताली कितें सकाळी फुडें येवप क्लीन करप आनी तिणी घरा वचप ती फूल टायम थंय नासताली शी इज नॉट MTS किंवा ही स्कीम ही पयलीं पासून चलताली 4,000 रुपया आहले ते 8,000 रुपया केले 2 वरां तिणी काम करून घरा वचप बट तुजी शाळा जी आहा पळय न्ही अशा पद्दतीच्यो जिचो नंबर आमी म्हणटा की सफिशियंट जेका चड वर्ग आसा जेचो नंबर चड आसा हाजो विचार करून ताका चड हावजकीपींग स्टाफ दिवपाची आनी इवन दो थंय CCTV बीन आसा म्हणून थंय सेक्युरिटी बी घालपाच्यो अश्यो ठरावीक शाळा म्हणजे तालुक्यान म्हाका दिसता प्रत्येक तालुक्यान वेगवेगळ्यो मराठी प्राथमीक शाळा किंवा कोंकणीतली शाळा आसतली त्या शाळांक बुस्ट दिवपा खातीर अशा पद्दतीची हांव एक स्कीम जी आहा पळय न्ही किंवा ताका बेगिनात बेगीन प्रोविजन करून तुका सेक्युरिटी आनी हावजकीपींग हे दोनूय म्हणजे डायरेक्टरान फाटले फावटी तुवें जेन्ना प्रश्न रेज केल्लो डायरेक्टरान ऑलरेडी फायल घातल्या हांवें एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल दिवनूय बी तेजे फायनान्शियल एप्रुवला खातीर फायल केल्या बट एका म्हयन्या भितर आमी ह्या ऑगस्ट म्हयन्या भितर विशय सोंपयता आनी तुका हावजकीपींग आनी सेक्युरिटी कशा पद्दतीन दिवपाची एक पॉलिसी डिझायन करता आनी ती दिता बट ती शाळा ही मेंटेन करप तशी एकंदर PTA आनी तूंय बी इंट्रस्ट घेता आमच्या JSIDCन खूब बरी शाळा बांदला परिसरांतले सगळे पेरंट थंय इनवॉल्व जाता तेजेत फिडींग स्कूल जेंच्यांनी घेतला पळय न्ही ताका आतां हांव एक कंपल्सरी करता की 5वेक एडमिशन त्या शाळेंतल्या म्हणजे 70% भुरग्यांक तरी मिनिमम फिडींग स्कूल म्हणून जेंच्यांनी परमिशन पयलीं घेतलां तांच्यांनी तांकां 5वेक दिवकूच जाय हें कंपल्सरी करता म्हणजे लॉंग रन जाल्यार जाता कितें मागीर आमच्यो अश्यो शाळा ज्यो आहा पळय बंद पडटा ज्यांच्यांनी ही फिडींग स्कूल म्हणून दाखयला आपले प्रायमरी फिडींग स्कूल म्हणून ही शाळा दाखयल्या पळय न्ही तांच्यांनी ताका एडमिशन कंपल्सरी दिवपाक जाय हें हांव तो एग्रिमेंटूय करून घेता आनी ही शाळा एक बरी मॉडल स्कूल म्हणून आमकां युरी बीन केन्ना तेवटेन नाव गेला प्रश्न उरला स्पीकर सर करेक्ट कोता माननीय मुख्यमंत्री हांव तूं करेक्ट कोता सोपयता स्पीकर सर ह्या शाळे बरोबर म्हाजे दुसरे जे हेका एक जोडून प्रश्न आसलो की म्हाज्या मतदारसंघात जे राणे मेमोरियल स्कूल हायस्कूल जे गव्हर्मेंट स्कूल आसा आनी तितून सुद्दां 300 पेक्षा जास्त भुरगीं शिक्षण घेता त्या शाळेंत सुद्दां ते जे हायस्कूल जे आसा तितून सुद्दां सेम परिस्थिती आहा हें हांव सभागृहाच्या निदर्शनाक हाडूंक सोदतां स्पीकर सर जशें मान्य मंत्र्यान आमकां उतर दिल्लें आसा की ह्या दोनूय स्कुलांनी ह्या स्कूल आनी ह्या प्रायमरी शाळेंत दोनूय हितून स्टाफ दिवचो अशें हांव मागणी करतां तशेंच एखादो क्लार्क LDC जर दिवपाक मेळटा जाल्यार ते सुद्दां दिवचे अशें मागता स्पीकर सर तांचे लेफ्टन जे राणे हायस्कूल कुडचिरें हे ऑलमोस्ट बॉर्डरीचेर आसा ह्या आमच्या गव्हर्मेंट हायस्कूल जे राणे गव्हर्मेंट हायस्कूल हातूंतल्यान गोंयांतलीच न्हू महाराष्ट्रांतलीय भुरगीं येता म्हणजे शिकपाक तांकां बॉर्डरीचेर थंयसर येत न्ही ते ना कुडचिऱ्या कमी येता कुडचिऱ्याचे हे कुडचिरे हां ती त्या फुडल्या स्कुलान येता मावळिंग्याच्या येता हां जे राणेचे येना बट हे आमी गव्हर्मेंटात सद्या एडमिनिस्ट्रेटर घातला ना
हे गव्हर्मेंट ॲडमिनिस्ट्रेटर घातला. ओके. स्पीकर सर, आमी नंबर ऑफ द स्टुडंट्स हो पळोवन तांकां क्लार्क दिवप, तांकां पिवन दिवप हे सगळें ठरता. बट तरी सुद्दां आउट ऑफ द वे वचून म्हणजे अशा पद्दतीचे हायजीन मेंटेन करपा खातीर आमी स्विपर्स आनी सेक्युरिटी जे आहा पळय न्ही त्या सगळ्या म्हणजे हांव इन्क्लुडींग ऑल स्कूल हितून दिवपाची एक स्कीम डिसायड करता आनी ताका सगळ्या जाणांक हावजकीपींग सगळ्या स्कुलांनी दिता. हावजकीपींग म्हणजे इन्क्लुडींग ज्या स्कुलांनी 10 भुरगे सुद्दां जर प्रायमरीचे आसत जाल्यार थंयसर जी आमकां एक हावजकीपिंगा खातीर म्हणजे टॉयलेट क्लिनींग आनी बाकीचें सगळें करपाक जाय पळय न्ही त्या आमी प्रत्येक स्कुलान हावजकीपिंग स्टाफ घालपाचो पळय न्ही तो आमी एपॉयंट करपाचे रायट सुद्दां जे आसा ते हेड मास्टराक दिवपाचें ठरयलां. कारण तांकां हांगासल्यान दिवप कारण ते 2 वरां काम आसता. त्या ती एक स्कीम म्हटल्या हांवें ती ताका लागून आनी तांकां ऑनररियमूय जो दिता पळय न्ही तो वेवस्थीत ऑनररियम दिता. बिकॉज जे बाब मंत्रीन मुखेलमंत्रीन सांगला एड्युकेशन मिनिस्टर, आय वॉज रिडींग द रिप्लायज. Currently, what did you say you have no provision to appoint security guards. You have no provision to appoint housekeeping staff. There is no provision to appoint a clerk. Ata NEP je jatle, it is full day classes. This is very, very important that you have to make provision all the schools in the states. Because the dusre, I was reading your reply. You says file finance kaam. As per your reply, a personal department received the proposal. And it is sent to ARD. ARD धाडप म्हणा तें ब्लॅक होल थिंगान फायल मूव जायना. सो when will you, is it really with the finance? कित्याक your answer says different. तें डेट मातशें दिना जाल्यार आमकां केन्ना आहा तें. प्लीज लाडू दिनाका. लाडू दिना. मागीर हे आन्सराचेर चोय. सांगता मरे हांव. सांगता मरे हांव. नेवरी. आतां नेवरी खावपाची जाल्यार आज कितें हाडला लाडू? पुरणपोळी हाडल्या खंय आज. स्पीकर सर, हांव ते आन्सर करता आसतना ताका क्लियर कट सांगता हांव एकूच म्हणजे पोस्ट क्रिएशनाक घातलेली ती फायल वेगळी आसा आनी आमी म्हणजे एड्युकेशन डिपार्टमेंटात डिसिजन घेतल्या उपरांत पयली स्कीम कितें आसली हेड मास्टर डायरेक्टली कोणाक तरी अपॉयंट करी आनी तिका 1000-2000 रुपया दी. आतां ती कितें जाल्ली मदीं थोड्योश्यो शाळा बंद पडल्यो तेंचें कितें करचें अशे वेगवेगळे विशय. पयलीं तर 400 रुपयाच दी म्हयन्याक. फक्त 400 रुपया दी. तिणी येवप सारन मारप टॉयलेट क्लीन करप आनी वचप. म्हयन्याक 400 रुपया दिताले. बट त्याच खातीर सांगलां हांवें तेंच कशें आसा इक्के कडेन अपॉयंट करप आमी ते रायट्स हेड मास्टराक दिता आनी तिका वेवस्थीत ऑनरेरियम दिता. आनी त्याच बरोबर तेंय सांगता तुका म्हणजे थोडीं जाणां जी मिड डे मील दिवपाक येता पळय न्ही इफ शी इज रेडी टू डू दॅट वर्क आमी तिकाय ऑनरेरियम दिवन तिणीच 4 वरां शाळेन रावचें हाजेंय प्रोविजन. Will you come with a policy? ये वीथ कम विथ द पॉलिसी म्हणून सांगलां. Goa centric. ऑलरेडी पॉलिसी रेडी केल्या. इट इज नॉट ओनली विथ दॅट. Goa centric. श्री निलेश काब्राल. केन्ना येतली? गोवा सेंट्रीक गव्हर्मेंट स्कुलांतल्या सगळ्या प्रायमरी स्कूल्स एका सेकंडरी स्कुलाक आसा. Sir, I may be asked for B. ते 31 अपॉइंट करता. एक मिनिट. Sir, I may be allowed to be answered question 4B. Sir, I may be permitted to ask question 4B. Yes. Speaker sir, answer as per the computer sheet. Speaker sir, Honorable CMन आन्सर दिल्ले आसा. आन्सर फूल वाचलेले हांव ऑनरेबल सीएमाचे नजरेक हाडूंक सोदता की जे क्वेश्चन म्हजे आशिल्ले इज वेदर द पोस्ट इन ऑल इंजिनियरिंग कॉलेजीस लिस्ट ऑफ कॉन्ट्रॅक्च्युअल द लिस्ट ऑफ एम्प्लॉईज वर्किंग इन एडीड अनएडीड गव्हर्मेंट इंजिनियरिंग कॉलेजीस अंडर पर्व्यू डायरेक्टर टेक्निकल एड्युकेशन. स्पीकर सर म्हजो प्रश्न विचारपाचें कारण हांव आतां सांगता. स्पीकर सर आमी पळयता की इंजिनियरिंग कॉलेज जे आसा एका आडन GEC दुसऱ्या कॉलेजीन ग्रांट इन एड मेळना म्हणजे टिचरींग. पूण डिप्लोमा कॉलेजीक मेळता स्पीकर सर सगळ्या डिप्लोमा कॉलेजीक. आतां हो प्रश्न कित्याक हांवें विचारला स्पीकर सर? प्रश्न असा की भुरगे जे इंजिनियरींग करूंक सोदता तेजी फी आमची इंजिनियरींग कॉलेज फार्मागुडी 55,000 पर सेमिस्टर घेता. बाकीचे प्रायवेट अनएडेड आसा ताका 1.5 लाख 1,20,000 घेता पर सेमिस्टर. आनी पळोवपाक गेल्यार सर स्पीकर सर हे खुबशे पयशे चड जाता. आनी तशेंच आमचे जर पळोवपाक गेल्यार दुसरे जे ग्रॅज्युएशन कॉलेज आसा BCom BA हांकां सगळे एड दिता गव्हर्मेंट टिचरींग आनी तेंची फी आसा 10,000 8,000 स्पीकर सर. म्हाजी जर 2 भुरगीं आसा इंजिनियरींग करून सोदता आनी ती GECन तांकां एडमिशन मेळना. GECन मेळ्ळ्यार 55,000 सेमिस्टर भरूंक पडटा. दोगांचे 1,10,000 सेमिस्टर जाले. प्रायवेटान 2 लाख रुपया जाता. सो स्पीकर सर हेजे खातीर वेदर गव्हर्मेंट वील कन्सिडर. आनी दुसरी गोश्ट स्पीकर सर जे इंजिनियरींग कॉलेजीचे जे भुरग्यांक म्हणजे टिचरी घेतात तांकां GPSC थ्रू घेता आनी प्रायवेटाचे भितर हांवें पळयलां कॉन्ट्रॅक्च्युअल घेता आनी तांकां एग्जामिनेशन आसा अंडर रूल 53(4) 1972 amended in 2014 where or rule residence OM number
10-177 personalized or dated 24/10/2014, where 15 वर्सां रेजिडेंस मागना स्पीकर सर. सो ही जी भुरगीं आमच्या गोंयांत शिकता आनी PhD बी केल्लीं आसा, कॉम्पिटिशन लेवल आमच्या भुरग्यां भितर आसून तांकां घेवप आनी दुसऱ्या भुरग्यांक बाकीच्या स्टेटीन दिला. हांव CMाक ऑन द टेबल ऑफ द हावस हांव तुमचे कडेन पर्यंत दवरता. कालचो हेड 22/8/2024 हो गोवा युनिव्हर्सिटी. हे गोवा युनिव्हर्सिटी ना ना हांव प्रश्न विचारू ना, प्रश्न हांव फक्त बॅकग्रावंड सांगता स्पीकर सर. प्रश्न म्हजो आसा वेदर फर्स्ट प्रश्न म्हजो आसा वेदर गव्हर्मेंट वील कन्सिडर गिवींग एड टू इंजिनियरींग कॉलेजीस वीच आर अनएडेड. रिजन्स हांवें सांगले कित्याक ते. स्पीकर सर, आमदार बाब निलेश काब्राल हांच्यांनी प्रश्न विचारला त्या प्रमाणे आमी अंडर ऑफ डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशन हेच्या अंतर्गत खूब पयलीं म्हणजे आमच्यो गव्हर्मेंट कॉलेजीस चलताल्यो, गव्हर्मेंट पॉलिटेक्नीक चलताले, मागीर गव्हर्मेंट पॉलिटेक्नीक एडेड पॉलिटेक्नीक सुरवात जाले तेन्ना आमी ग्रँट इन एड दिली. बट ऑल ओवर इंडिया डायरेक्टर ऑफ म्हणजे टेक्निकल एड्युकेशन जें आसा पळय न्ही हेका सरकार ग्रँट दिना. म्हणून ताज्या उपरांत ज्यो टेक्निकल एड्युकेशनच्या अंतर्गत ज्यो कॉलेजीस सुरवात जाल्यो त्या कॉलेजींनी प्रायवेट सुरू केल्यो तांकां आनी ताज्या उपरांत तांकां परमिशन दिलें आनी तांकां ग्रँट इन एड दिवंक ना. आतां तेजो प्रश्न जो आशिल्लो तो भुरग्यांक फीज चड पडटा, भुरग्यांक फीज चड पडटा आनी म्हणून खुबशे भुरगे मागीर इंजिनियरिंगाक वचना तर ते भुरगे फक्त मागीर BA BCom BSc करपाक वता. हो एक प्रश्न आसा. आतां हें करपा खातीरच म्हणजे मॅक्झिमम 50% ऑफ द इंजिनियरींग सीट वॅकंट उरपाक लागले, इन्क्लुडींग द आग्नेल इंजिनियरींग कॉलेज आसतले किंवा डॉन बॉस्को इंजिनियरींग कॉलेज, रायश्वर इंजिनियरींग कॉलेज अश्यो खूब ज्यो आसा तितूर 50% सिटी उरपाक लागले. म्हणून म्हज्या टेन्युअरांत स्पीकर सर आमी DJ गिफ्ट ही स्कीम इंट्रोड्यूस केली आनी आमदार निलेश बाब काब्राल हांच्यांनीच रिक्वेस्ट केला. मदीं आमी ताका 10 लाख म्हणटा तुवें 10 लाखान काय ऑलरेडी गव्हर्मेंट सर्वंट सुद्दां आसलेल्यान ताका दिता म्हणून 10 लाख करून 10 लाख रुपया रिलॅक्सेशन दिवन ताका DJ गिफ्ट स्कीम जाल्ली. म्हणजे जेणे करून तांकां फीज जी आहा पळय न्ही इट इज एट पार विथ द गोवा इंजिनियरींग कॉलेज. हाज्याच एट पार येता ते मॅक्झिमम भुरगे इंजिनियरींग शिकचे ह्या इंट्रस्टान ती सुरू केली. अजून दुसरो एक विशय पळय स्पीकर सर, आमकां फक्त प्युअर सायन्स जे करपाक जाय पळय न्ही तेय भुरगे आतां कमी जावपाक लागलेले आसा. जेंकां सायन्स सब्जेक्ट घेवन म्हणजे कॅमेस्ट्री आसतले, बायोलॉजी आसतले, बॉटनी आसतले हे घेवन ग्रॅज्युएशन आनी पोस्ट ग्रॅज्युएशन करपाक जाय अशे स्कॉलर आनी हुशार भुरगे सुद्दां ह्याय सब्जेक्टाक घेवपाक जाय. म्हणून बऱ्याच जाणांक इंजिनियरींग घेतल्या उपरांत नोकरी मेळटली म्हणपाक लागले. आतां इंजिनियरींग घेवनूय बी मागीर जर क्वॉलिटी इंजिनियर जर जालें ना जाल्यारूय बी बरेचशे फावटी म्हणजे स्कोप वाडटा तसो. हांवें हे फावटी क्वेश्चन अवर डिस्कशन्स करता आसतना आमकां 2,500 पेक्षा चड सीट म्हणजे जेन्ना गोवा मेडिकल कॉलेजीत फक्त 60 सीट आसले तेन्ना तांचे सीट जे आसले पळय न्ही तेन्ना तेंचे सीट चड आशिल्ले. आज 200 सीट गोवा मेडिकल कॉलेजीन जाले जाल्यार 2,500 सीट हे इंजिनियरींग कॉलेजीन जाल्ले आसा आनी वेगवेगळ्या ब्रांचीसचे वेगवेगळे सीट्स आसा. स्पीकर सर दर 5 वर्सांनी हे रिवायज करपाची गरज आसा. ह्या फावटी आमी ते रिवायज करून घेवन खंयच्या ब्रांचीक कितले सीट दिवचे आनी त्या ती स्टेटीत कितलो स्कोप आसा हाजो कन्सिडर करून आमी स्पीकर सर त्या पद्दतीचे दिता. हांव ताका एक एश्युरन्स दिता की DJ गिफ्ट दिल्या उपरांत बऱ्याच जाणांक जे आसा पळय न्हू फी म्हणजे चड फीज भरची पडची ना. स्पीकर सर म्हजो दुसरो प्रश्न आसा CMच्या उत्तरान आसा. 15 वर्साची रेजिडन्स कंपल्सरी ना तांकां शिकोवपाक स्टाफ घेवपाक उत्तरान आसा आनी ताका रिलॅक्सेशन दिल्लें आसा पर्सनल डिपार्टमेंटान OM काडून 2015. स्पीकर सर आमी गोंयच्या भुरग्यांक जे शिकता हांव पळयता आतां प्युअर सायन्स सब्जेक्ट जो काडलो CMन हें तुजे न्यू इंटू NEP पॉलिसी भितर तो सब्जेक्टा भितर इंजिनियरींग कॉलेजीन फर्स्ट इयराक MSc जाल्ले भुरग्यांक घेताले. आतां ते कमी जाले स्पीकर सर दुसरे कडेन आनी हे NEP अंडराचे जेन्ना करता हे प्युअर सायन्साचे BEd MEd केल्ले आसा तांकां घेयना स्पीकर सर. ही लक्षांत हाडपाक जाय. आतां म्हजो मेन प्रश्न आसा हांव टायम ना स्पीकर सर हांव ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस दवरता जे कालची हेड गोवा युनिव्हर्सिटीची येयल्या फॉर एसोसिएट प्रोफेसर आनी फॉर गोवा GIS आनी एसिस्टंट प्रोफेसर फॉर जॉग्राफिकल इन्फॉर्मेशन आनी हे कित्याक दवरता टेबल ऑफ द हावस. हे 15 वर्सां रेजिडन्स सर्टिफिकेट हांगा कंपल्सरी ना आनी आमचे भुरगे जी हेका एप्लाय करता दे हॅव टू कॉम्पीट वीथ ऑल इंडिया लेवल. हांव जाणा भुरग्यां शिकोवपाक जाय आमी इंजिनियरींग केला बाकीची गोश्टी सगळे खबर आहा पूण जे गोंयच्या भुरग्यांक जे प्रॉब्लम जाता की हांकां दिनासतना 15 वर्सां प्रायवेट कॉलेजीन म्हणटा
ना सगळ्या प्रायव्हेट तुझे आन्सर आसा प्रायव्हेट कॉलेजीन 15 वर्सां रेजिडेंट सर्टिफिकेट ना कॉन्ट्रॅक्च्युअल अपॉइंटमेंटाक 15 वर्सां रेजिडेंट सर्टिफिकेट ना हे मातशें तुमी लक्ष घालचें हे भुरग्यांक कितें भायले कितें घेवपाचें हांव लिस्ट दिता स्पिकर सर कितें टायम जाला हांव ऑन द टेबल ऑफ द हावस दिता सीएमाक दिवचे कॉपी काडून आनी विथ हे करून की ह्यो गोश्टी जावपाक जायना स्पिकर सर 15 वर्सां रेजिडेंट सर्टिफिकेट आसपाक जाय स्पीकर सर सहसा आमी रिलॅक्सेशन जे आहा पळय न्ही एकदां एडवर्टायज करून जर कॅन्डिडेट कोण मेळोंक ना जाल्यारूच ना, रिलॅक्सेशन ना, दिता स्पीकर पूर्णता स्पीकर सर म्हाज्या टेन्युअरांत हांवें आतां पर्यंत म्हाका दिसता म्हणजे एज एज्युकेशन मिनिस्टर दोगूच जाण दोनदांच रिलॅक्सेशन दिला कदाचित पयलीं दिला आसतलें ना ना But सर हांव तरी- एडवर्टायजमेंट आयचो एडवर्टायजमेंट घातला कालचो एडवर्टायजमेंट 15 प्रश्नकाल हांगा वर्सां सोंपता ओके सगळ्यां खातीर हांव एक निवेदन करतां की केरळांतल्या वायनाडांत निसर्गाचो कोप जावन सुमार 350 जाणांक मरण आयला आनी हजारांनी लोक बेघर जाले हाज्या संदर्भाचो दुखवट्याचो ठराव आमी सभाघरांत घेतलेलो आसा मनीसपणाच्या नात्यान श्री बलराम चॅरिटेबल फावंडेशनच्या वतीन हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन 200 समर्पीत कार्यकर्त्यांक घेवन बेघर जाल्ल्या लोकांक मदत करपा खातीर आनी तशेंच श्रमदान योजने अंतर्गत घर बांदपाचो संकल्प घेतलेलो आसा हांव सगळ्या गोंयकारांच्या वतीन सभाघराच्या वतीन सगळ्यांक आव्हान करतां जाका कोणी स्वयंसेवक नात्यान कामाक येवपाचें आसा तशेंच सदन आशिल्ल्या लोकांनी शक्य ती आर्थीक मदत करची हांगा सभाघराचे आमदार आनी मंत्र्याक हांव विनंती करतां मानवतावादी कार्याक तुमी तन मन धन सगळ्यांनी मदत करची माननीय मुख्यमंत्र्याक आव्हान करतां एज ए मुख्यमंत्री म्हणून एक गोंय सरकार म्हणून जे आसा न्ही ह्या कामाक तुमी सहकार करचें अशें अपेक्षीत करतां स्पीकर सर ऑलरेडी आमी कलेक्टर आमचो CS वायनाड हांगासर तेंच्या कलेक्टरां कडेन उलयला आनी तेंच्या कडल्यान आमकां जी मदत कितें तांकां गरज आसा ती तांकां आमकां कळय म्हटल्या म्हणजे ज्या पद्दतीचे तांकां जर अर्जन्सी कितें आसत जाल्यार आमी धाडटा हें ऑलरेडी कळयता CS आमचे तेंच्या CSा कडेन उलयत आसा त्या खातीर तेंच्यांनी स्पेसिफिकली आमकां कितें धाड अशें कांय अजून कळोवंक ना बट तशें धाडलें आसत म्हणजे बाकीचे कडधान्य कितें म्हणजे लागता तें तांकां कितें लागता तें धाडपाची आमची तयारी आहा तांच्या CSा कडेन उलयता तेंच्यांनी कळयलें जाल्यार सरकाराच्या वतीन धाडलें वयता येस ओके जिरावर श्री कालू सरेरा मेन्शन कर जस्ट पेपर दिल ना म्हाका ओके ओके जिरावर दी हां सॉरी आय गॉट ना झिरो न्ही ते Attention of the House is drawn to the flooding of service road on the stretch of Pede and Carraspado, making it difficult for the smooth flow of traffic and of pedestrians, the step the government intends to take in this regard. Noted, Speaker, sir. श्री अंतोन वाज Speaker sir, I would like to bring to your urgent attention that it is informed that the Kortalan jetty is going to be privatized by the government to the deep sea fishing and marketing cooperative society limited. All the people of Kortalan village are against it and there is strong objection to this. There will be agitation and law and order situation in the village. I demand that the government should not lease out this jetty to any private party. श्री प्रेमीन शेट चेक करता स्पीकर सर हे इम्पॉर्टंट इश्यू जे तेणें काळा तो प्रायवेटायज Speaker, sir, जेटी हांव करपाचो concerned departmental बंद जावपाक सांगता आणि जाय पळयता. वाय ऑल गिविंग प्रायवेट पार्टी स्पीकर सर हांवें सगळ्या आमदारान मेन्शन केला हांव पळयता स्पीकर Yes, सर नो MOU सायन मारली मंत्री प्रेमेन शेट. बंद मारय मातशें प्रायवेटायज Attention of the House is drawn as regards the people as well as the local artisans who are engaged in traditional clay idol making in the state of Goa. Government of Goa has already imposed ban on selling of plaster Paris Ganesh idol in Goa. Considering that plaster of Paris is very much harmful and polluted commodity where all the water bodies get polluted due to immersion of plaster of Paris idols. In spite of ban, the plaster of Paris idols are brought in Goa from outside state and sold it without any control. The Pollution Control Board keep the vigil to inspect such plaster of Paris idol around Goa. However, in spite of strict inspection, this plaster of Paris idols purchased by public with high cost, but impact of it is very deteriorating and harmful to the biodiversity and contamination of water bodies. I am very much
shocked, in spite of ban and discussion in the August House, I could see Ganesh idols of plaster of Paris is piled up presently in Panjim market, which is a serious issue and violation of rule and regulation as ban imposed by government of Goa. Under the circumstances, whether government is going to take harsh action to seal those marketplaces where presently plaster of Paris idols being sold without any permission, inspection or control of the concerned authority in an angle of biodiversity, contamination and pollution of our water bodies in Goa. Shri Rajesh Fardesai. Minister want to mention something. एक मिनट. Speaker sir, I personally agree with the anxiety expressed by my honorable colleague Shri Premanand Chet. I would like to assure all the members of this August House that we have declared a ban on these plaster of Paris idols. Rest assured that we mean business. I would also seek the cooperation of all of you all in two ways. Number one, let us make it a movement to ban these or boycott these idols. Let us spread the word amongst our voters, our constituency members, and let us take it upon ourselves to be the watchdog for the Environment Department. Should you all know of any places where these idols are being sold, please bring it to our attention. Already mentioned. Number two, I'm told Pollution Board is constantly monitoring the situation. But should you know of any specific places, quietly give me the address and I will get them raided. No, they are brought from Maharashtra. स्पीकर सर पुलीस डिपार्टमेंटाक भायल्यान हाडटा पळय न्ही थंयसरूच बॅन करपाक लायता आनी मार्केटान जर कोणी दवरले आसत जाल्यार तूं हेंका धाडून चॅक करपाक लाय. Shri Rajesh Fardesai. Speaker sir, attention of the House is drawn as regards the students, parents and staff of Sharda Mandir School, Kadamba, due to pathetic condition of road or stretch beginning from Healthway Hospital to Sharda Mandir School, Kadamba, Gaulim, Mawla. The road has become hazard to the life of students, parents and staff, as well as damage to vehicle plying on the road. There are big potholes on the road which leads to daily accident to two-wheeler riders. Recently, two staff members of Sharda Mandir, Kadamba, have been injured due to the terrible condition of the road. Steps government intend to take in this regards. Speaker sir, note it. Yes, Sankalpa Munkar. Speaker sir, attention of the House is drawn to the plight of the office staff residing in Murmagaon and Vasco and working at various government departments based in Porvorim, such as Secretariat, WRD Department, Accounts, High Court, Planning and Statistics, and many more. Due to the non-availability of direct transport facility and hence are facing a lot of hardship. They have been demanding KTC bus service for the government staff from Vasco to Porvorim and back, so that they can reach their workplace on time. Step government intend to take in this regard. So the managing director has already transportच्या त्यांच्यान representation दिला, around 40 staff आसा, त्यांच्यान सगळ्यांनी sign मारून दिलेले आसा. Noted, Speaker sir. Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, concern amongst the residents of mini satellite township at Housing Board Kolwale with regards to non-availability of service road near the Housing Board junction. Speaker sir, थंय एक service road Kolwale jail to Binani factory हो एक सर्विस रोड जर केलो जाल्यार थंय फेटल एक्सिडेंट्स हें करूंक जाता. हांवें पर्सनली वचून थंय पळयलां आनीक खूब लोकूय म्हजे मनान आयिल्ले. मंत्र्याचें कॉलेजूय आहा थंय. तो सर्विस रोड जावचो म्हणून एक म्हाका अश्युरन्स दिया. स्पीकर सर, सर्विस रोड तो आमी ऑलरेडी करपाक येता. Shri Krishna Sarkar. Speaker sir, fear and anxiety among people concerning numerous accidents occurring on the national highway from Shantinagar to Gandhinagar. Attention of the House is drawn as regards among the people concerning numerous accidents occurring on national highway from Shantinagar to Gandhinagar.
residents living along these routes are particularly worried about the imminent danger to their life and property due to lack of mandatory cash barriers. The accident which took place on Saturday, leaving one 19-year-old boy dead and one seriously injured, is an eye-opener. The step government intends to take to ensure safety of the residents in these accident-prone zones. पयरूच शुक्रारा स्पीकर सर एक ॲक्सिडंट जालो आनी तातूंत वास्कोचो एक 19 वर्साचो भुरगो मेलो म्हणजे वयल्यान तो गाडी फास्ट वताली सकयल पडून ती हाजेर घरार मोकली आनी तो एकटो मेलो एकटो सिरियस आसा सो थंय फूल स्ट्रेचाक क्रॅश बेरियर्स म्हणटा ते खंयच ना थंय घरां इतली आसा सो थंय क्रॅश बेरियर्स ना सो क्रॅश बेरियर्स जाय थंय. स्पीकर सर आमी प्रिकॉशन घेवपाक जाय तितकी घेता बट म्हाका दिसता जे गाडयो चलयता पळय न्ही तांच्यांनी प्रिकॉशन्स घेवपाची गरज आसा. ज्या स्पिडीत आनी ज्या पद्दतीत गाडयो चलयता ते जर पळयले आसत जाल्यार अशा पद्दतीचे एक्सिडंट जाता. म्हाजी ह्या सभागृहाक रिक्वेस्ट आसा की सगळ्यांनी अशा पद्दतीचे अवेरनेस करप गरजेचें आसा. पूण तुमी डायरेक्शन्स दिवचे मातशें नाका. Attention of the House is drawn to the hardship faced by the people of Virnoda village due to the lack of provision for an underpass at the Warpe junction connecting NH 66. This junction has become a death threat, posing a significant threat to the safety of villagers, particularly students of nearby college and school who risk their lives every day while crossing the highway. The absence of a safe passage has resulted in numerous accidents causing immense distress to the community. The villagers are forced to take a long route, wasting precious time and resources or risk their lives by attempting to cross the busy highway. The immediate step government intends to take in this regard. National Highway Authority का check करपाक लायता feasibility. श्री विरेश बोरकर. Attention of the House is drawn that Motu Mud House has collapsed due to incessant rains. One belonging to Mr. Ghanshyam Haldankar and other to Mr. Dinkar request that department provide them timely assistance. It is seen that there has been an alarming increase of such incidents. Hence, request the government to look into the matters. Because कालचे दिसा अनेक अशे घर आसा ते मोडून पडले आनी डिजास्टर मॅनेजमेंट चेअरमॅन कलेक्टर अशा पद्दतीचे पूर्ण घर पडटा ताका पूर्णता रिलीफ करता आनी म्हाका दिसता आमदाराकूय खबर आहा आमी एक्सपर्टायट करून जाता तितके बेगीन ताका मदत हे दोन्ही घरांक जालें. Because I'll instruct the collector to do the needful at earliest. कितें टायमली दिवपाचें तांकां We will have it done in timely. Thank you. Speaker, sir. Attention of the House is drawn as in the mind of residents of Chinchini, as the water tank, sump tank of 400 cubic meters each, and pump house that was commissioned in the presence of then local MLA, Minister of Water Resource, and then Minister for PWD on 19th October 2006, has not been functioning for past many years and not providing a single drop of water. The said water tank and sump built at a cost of lakhs of rupees is lying unused, and the residents are starved for water. Inspection of this non-operational facility was carried out in the presence of PWD officials, and they were directed to fix this problem. It is requested that this facility be repaired and fully utilized on war footing and provide relief to the residents. Also, the reason for non-utilization of this work be investigated. Speaker, sir, don't tank 400 cubic meter. एक सकल सांपा आणि एक वयर आहा. ते बांदल्या जायत वर्सां जालीं आनी जायत वर्सां ती चलना आनी सायडीन रेजिडेंट लोक आहात बायडा लोक रावतात आतां तांकां उदक मेळना. हे मातशें जाता तितलें बेगीन आतां रिपेर करून ते पंप हावस आनी मेंटेनन्स काम करून तेजें काम उदक भरून ते सप्लाय करपाक जाय. श्री युरिया लेमो. Noted, Speaker. Speaker, sir, attention of the House is drawn as in the minds of the people due to countless potholes, hot day, on main roads and inner village roads in Kunkolim constituency. Also the overflowing drains, water accumulation, etc. due to incomplete work and negligence of various contractors laying the underground cables having further worsened the state of the roads. This is a very risky for the commuters and pedestrians, leading to fatal accidents and can also pose a threat to public health. The intervention of the Honorable Chief Minister, who holds the PWD portfolio, is necessary. Because,
मातशें एक भाऊजी नाला एक फोन मारानी जा थिंगा परिस्थिती इतली भायर सांगल्या पेपरार. पुरो मरे आनी वेगळो मारपाची गरज ना तूं मार नाल्या चोय थिंगा भायल्या म्हाका तू सांगलें काय जालें रे इतली Speaker sir, परिस्थिती म्हाका सारकी कळ्ळें. आनी आमी म्हाका तो सांगता जें सांगता पळय न्ही हांव केन्ना तरी वता तो रेग्युलर येता वयता तेणी सांगला हांव करून घेता So, sir, no, just see, it is very serious. It is come on the news. नोटेट हांव म्हाज्या इंजिनियरांक धाडटा फाल्यां धाडटा जाय जाल्यार मातशें धाड. Because attention of the House is drawn in regards of the students studying in ITI Kakora and Kanakana due to shortage of instructors. What steps does the government intend to take to solve this issue? Speaker sir, हांव मातशें सांगू तुका आज तरी तूं काणकोण तरी तुगे ITI चल्ल्या शॉर्ट ऑफ इंस्ट्रक्टर्स तेंगे इशू आहा ते एड्रेस कर 15 वर्सां 20 वर्सां तांकां तुम्ही फिक्सूय केलें नाही काय स्पीकर सर आन्सर जाय स्पीकर सर तो जे सांगता पळय न्ही 15 वर्सां 20 वर्सां अशे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसात फाटले कितलींशींच वर्सां पळय न्ही तांकां डायरेक्ट फिक्स करपाक मेळना तांचे पोस्ट इतको तेंप जालो एडवर्टायजमेंटूच करूंक नासले आतां हांवें हे पोर्टफोलियो घेतल्यार सगळ्यांचे पोस्ट रिक्रुटमेंट करपा खातीर स्टाफ सिलेक्शनाक धाडल्या हांव सगळे पोस्ट एडवर्टायज करता भरता आनी आतां शॉर्टेज आहा पळय न्ही तांकां कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस घेवपाक मातशें शॉर्ट आहाय थिंगा कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस भरपा खातीर परमिशन दिता मातशें घेवपा लायता स्पीकर गणेश होंकर. स्पीकर सर केंद्र सरकारान जारी केल्ल्या नव्या अधिसूचनेच्या मसुद्या प्रमाण गोंय राज्यांतली 108 गांवां आनी 1461 स्क्वेअर किलोमिटर क्षेत्रफळ पर्यावरण दृश्ट्या संवेदनशील म्हणून जाहीर जातली. ह्या निर्णयाक लागून ते 108 गांव आनी तमाम गोंयकारांच्या मनांत भंय आनी संभ्रम निर्माण जाला म्हणून ही शून्य प्रहर सुचोवणी. स्पीकर सर हाजेर हांव मुद्दामून मेन्शन करपाक सोदता हो विशय जो आसा पळय न्ही केंद्र सरकारच्या मिनिस्ट्री ऑफ द एनवायरमेंट अँड फॉरेस्ट ह्या वतीच्या वतीन एक ड्राफ्ट नोटिफिकेशन फॉर द इको सेन्सिटीव एरियाज अराउंड द वेस्टर्न घाट्स हो विशय रिलेटेड आसा फॉर द गुजरात महाराष्ट्र गोवा कर्नाटका आनी केरळ ह्या सगळ्या राज्यांक धरून आसा. 2010तल्यान हो विशय सुरवात जाला वेळच्या वेळी ते ड्राफ्ट नोटिफिकेशन काडीत आसा. आमचें गव्हर्मेंट 2010तल्यान तशें पळोवंक वता जाल्यार कंटिन्युअसली तेंच्या कडेन वेळच्या वेळी आपलो जो आमचो ड्राफ्ट जो आसा अकॉर्डिंग टू दॅट 3 क्रायटेरिया तेंच्या कडेन धाडीत आसा. तुमकांय खबर आसा स्पीकर सर त्या खातीर आतां तेंच्यांनी ड्राफ्ट बदलला आनी एकंदर 6 स्टेटीचो एरिया धरून इट इज 56,825 स्क्वेअर किलोमिटर म्हटला गोंयांतलो 1,406 किलोमिटर्स म्हटला. बट हे सगळें आसतना सुद्दां भितर डिस्क्रिपन्सीज इन्फॉर्मेशन गॅप ग्लॅरिंग एरर्स अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो गजाली आशिल्ल्यो तेंच्यांनी 6वो ड्राफ्ट म्हणजे आतां पर्यंत म्हणजे 31 जुलय 2024 तेंच्यांनी पब्लीश केला. आमी टायम टू टायम स्पीकर सर आमच्या कडल्यान आमचे प्रत्येक वेळी क्लॅरिफिकेशन करून म्हणजे आमी तांकां कळयल्या. आतांय बी हो ड्राफ्ट जो आसा हांव सगळ्या आमदारांक आनी लोकांकूय सांगता तांकां जी सजेशन्स दिवपाची आहा त्या सगळ्या जाणांची सजेशन डायरेक्टरेट ऑफ एनवायरमेंट हांच्या कडेन सजेशन्स दिवची ती सगळी सजेशन्स कन्सिडर करून नवीन ड्राफ्ट धाडच्या पयलीं गव्हर्मेंट ऑफ गोवा तांकां प्रपोजल दितले. आमकां एनवायरमेंटूय एके बाजूर वाचोवपाक जाय आनी त्याच पद्दतीन थंयसर रावपी लोक जे आसा पळय न्ही ह्या लोकांकूय बी आमकां तेंचे जे वेगवेगळे विशय आहा पळय न्ही ते रिजॉल्व करपाक जाय. हितूर क्लियर कट फक्त भितर मायनींग थर्मल पावर रेड कॅटेगरी इंडस्ट्रीज आनी बिल्डींग मोर दॅन 20,000 स्क्वेअर मिटर हे फक्त करपाक मेळचें ना. हायड्रो पावर आसतले ऑरेंज इंडस्ट्री हे आमी म्हणटा थंयसरले आसलेले लावता ते लोक घर बांदपाक तांकां कांय प्रॉब्लेम ना. बट हे सगळें कन्सिडर करून हो ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आसा आमी आमचे क्लियर कट नोटिफिकेशन जे दिवपाक जाय पळय न्ही सगळ्यांक विश्वासांत घेवन आमी सबमीट करता. स्पीकर श्रीमती दिव्या राणे. Speaker, sir, I would like to bring the attention of the House to the urgent need for demolition and reconstruction of Bal Bhavan Kendra at Valpoi. I wish to bring to the department's urgent attention on the condition of the Bal Bhavan Kendra at Valpoi. This essential facility dedicated to nurturing talents of our children is now severely inadequate and in desperate need of renovation and expansion. And it's been serving as a Kendra for the last 35 years. There's a severe space constraints there. The building, it's 178 square meters and it's struggling to accommodate needs of 70 students and 6 staff members. There's an infrastructure problem right now. It is suffering from significant infrastructure issues, particularly during the monsoon season. Right now, there is a lot of water leakage through the roof.
and the children are refusing to attend classes because of this and because of the unhealthy and unsafe environment. There's lack of essential facilities. There are no separate toilet facilities for boys, girls and the staffs, which compromises hygiene and comfort. I request the Honorable Chief Minister to kindly give immediate instructions for the much needed reconstruction and expansion of the Bal Bhavan. स्पीकर सर, बाल भवनाची खूप जुनी बिल्डिंग तांच्या मतदारसंघात आसा, पण तिका एकदा रिनोव्हेशनची गरज आसा. हांव म्हज्या त्या डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशनाच्या अंतर्गत येता, ताका घेवन हांव बिल्डिंग्स डिव्हिजनाक सांगून वॉट एवर द थिंग्स, म्हणजे अर्जंट रिपेर कितें करपाक जाय आनी इन फ्युचर वॉट एवर द एक्सपान्शन करपाक जाय तें करपाक जाय. थँक्यू स्पीकर. पेपर टू बी लेड, माननीय मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, ताच्या पयलीं एकच विशय मातसो सांगपाक जाय आशिल्लो. आतां एलओपीन जें सांगलें पळय न्ही, एफडीएच्या वतीन चॅक करिना म्हणून. ओके, एफडीएचे रिपोर्ट जे आसा पळय न्ही, हांव तो आन्सर दिला आसा त्या कन्सर्न ऑफिसराक हांव विचारपाक लायता म्हणून सांगलें न्ही हांवें तुका. एफडीएचे रिपोर्ट जेंचे मिड डे मील चॅक केला ताजे रिपोर्ट आय एम लेईंग ऑन द टेबल ऑफ हाऊस, आनी हांव कन्सर्न कोणी जे आन्सर दिला पळय न्ही ताका लेजिस्लेचरान हांव सीएसाक सांगता की तेंच्यांनी तें करेक्शन करचें आनी हेन्स फोर्थ अशा पद्दतीच्यो मिस्टेक्स खंयच्याच ऑफिसरान करच्यो न्ही. कारण टायम टू टायम रिपोर्ट्स एफडीएचे घेता आमी, आनी हो एक केसीचो रिपोर्ट हांव टेबलाचेर दवरता, उदर म्हाज्या कडेन आशिल्लो. एक कॉपी तांकां दिवची. स्पीकर सर, I lay on the table of the House the papers shown against my name in today's list of business. Shri Vishwajit Rane, Urban Development Minister. Lay on the table of the House the papers shown against my name in today's list of business. Shri Atansu Mansirat, Shri Revenue Minister. Speaker, sir, I lay on the table of the House the papers shown against my name in today's list of business. Postpone calling attention, Dr. Janakant Shetty. Urban Development Minister. Speaker, Urban sir. Development Minister. Speaker, sir, मांडला ती. postpone Explain करा. फाल्यां उत्तर दिता. Postpone. हां, फाल्यां? फाल्यां दिता. Postpone दिया, ओके. Calling attention, Srimati Jennifer Monserrat. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of the residents of Numshin area due to the acute water shortage faced for the past 1 month, caused by a water leakage in the pipeline near Hotel Sheetal in Santanes. This pipeline is below the new concrete road executed under Smart City Works, which needs to be discontinued at the earliest by commencing the new line network already laid in this area. The steps the government will take to resolve this issue. Speaker, sir, the area of Numshin and... एक मिनट, answer करो. Speaker, sir, water supply to the Pneumoxinite area, which is a part of Karanjalem in Taligaon constituency, is from OPA water supply scheme. The demand of the constituency is increasing due to the newly development and rapid urbanization. At present, the total supply of Taligaon constituency is 14 MLD. The supply of the Pneumoxinate in Karanjalim is maintained from the 5,000 cubic meter capacity of GLR located at the Altino in the additional to the other areas. Normally, the proper water supply is maintained due to this area is from 2 to 4 hours a day, except in case of power failure, any other maintenance related issue. As regards the minor water leakages to the pipeline near the Hotel Sheetal at the Santinez, and the pipeline is being in the center of the newly constructed concrete road, is not excavated to avoid the damage to the road. The department is monitoring the situation and has taken a measure to shift the portion of the pipeline approximate 100 meters so as to resolve the above issue immediately. The work is already started in coordination with the IPES CDL. In addition, the newly laid network of the IPS CDL under the Smart City will be commissioned at the earliest. Speaker, sir, I've already received the reply just now, but I would like the Honorable CM to please expedite this work because it will also curb water leakage which is happening. And since the area of Numshin and Kamat Kinara, they have to depend on water tankers, at least 3 to 4 water tankers per day. So with, I think with this thing being rectified, and also the JE has informed that there's a new pipeline that is already, they have laid a new pipeline. So if this can be commissioned, I think this issue would be solved.
I request the Honorable CM to please expedite the matter. Thank you. स्पीकर सर जाता तितके बेगीन हांव एक्सपडायट करता कारण थोडोसो उशीर ती पायपलायन हे करप त्या खातीर लागलेलो आसा. Thank you, sir. श्री विजय सरदेसाई. काय ना नेक्स्ट. Next calling attention. Shri Carlos Ferreira. Honorable Speaker, attention of the House is drawn to the plight of the people on account of non-functioning of morgue, CT scan machine and bad condition of road and overflowing sewage at District Hospital North Goa, and also the lack of ambulance for transfer of patients and absence of vehicle for health officer at PHC Aldona. Steps the government intends to take in this regard. No, can't hear. Spoon. पोस्टपोन केले. अर्थसंख्या अनुदान मागण्या वयली पासाभास आणि मतदान 13वा दीस. आम्ही आता आजच्या दिसाची अनुदानित मागणी एकत्रितपणे घेऊया. नगर नियोजन मंत्र्यान मागणी क्रमांक 54, 55, 58, 68 सभागृहाच्या मतदान मांडचो. On the recommendation of the Honorable Governor, I would like to move the demand numbers 54, 55, 58 and 68. येस, मागण्यो सभागृह मुखार आसात. जिल्ह्या वळेरी क्रमांक 13 संबंधित मागण्यो सर्वश्री श्री आमदार युरिया लिमांव, क्रूज सिल्वा, बेंझी वेगास, विरेश बोरकार, विजय सरदेसाई आणि कार्लोस फेरेरा आणि आपल्यो कपात सुचोवण्यो मांडच्यो. Speaker, sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 13. Next. Speaker, sir, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 13. Speaker, sir, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 13. Yes. Speaker, sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 13. Honorable Speaker, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 13. Sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 13. कोण उलयता? अजून 3-4 मिनटं असत. मागीर कंटिन्यू करया मागीर 4 मिनट उलया म्हणटा. हां कोण उलयता? हय प्रेस द बटन. सगळ्यांनी आपली बटन प्रेस करात. कॉटमिशन मांडले. हां हां 4 मिनटं आसा न्ही. कोण करता? श्री कार्लोस फेरेरा तुम्ही उलयना? हां कोण उलयना? हांव उलयता आनी मागीर हांव उलयतना उलया न्ही. कोण स्टार्ट तरी करा. स्टार्ट कोता कोण कट मोशन घातले स्पीकर सर ते उलयता. ना रुलिंगाचे कशे उलयतले? कशे उलयतले स्पीकर सर रुल्स पळय तेणी मानपाक जाय. बोस रे जायना स्पीकर सर. येस ओके. आता सारकें बोस रे. Speaker, sir, I rise to speak against the demands and in favor of the cut motions moved by us. Speaker, sir, demand number 54. Demand number 54 म्हणटा तो टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट. Speaker, sir, टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाक एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा प्लॅनिंगाची. आनीक हें एक होलिस्टीक अप्रोच आसपाची गरज आहा. जेन्ना पीस मिल करेक्शनां करतात तेन्ना आमचेर एक एलिगेशन येता. आनी स्पीकर सर एक लोक भायल्यान उलयतात की कॉम्प्रिहेन्सीव आनी फॉरवर्ड थिंकींग स्ट्रॅटेजी जाय म्हणून. स्पीकर सर, हांवूय मंत्री आशिल्लो आनीक हांव मंत्री आसतना हांवें 16B म्हणटा तें सेक्शन टावन प्लॅनिंग एक्टान हाडिल्लें. हें कित्याक हाडिल्लें स्पीकर सर? ते टायमार जेन्ना हें हाडिल्लें तेन्ना वर्स आशिल्लें 2017. रिजनल प्लॅन आशिल्लो 2021. ताका एक हॉरायझन पिरियड म्हणून आसता. हॉरायझन पिरियड म्हणल्यार 2021 प्लॅन नवो जर करतलो जाल्यार 2021 तरी जावपाक जाय. 2021 प्लॅन नवो करपाक 17 31 प्लॅन करूंक जायना. सो म्हाका 4 वर्सां कांयच करप ना. जर कितें करतलो जाल्यार हें सेक्शन हाडूंक पडटलें. स्पीकर सर, हें कित्याक हाडलें?
ते टायमार हाडलें आनी मागीर आमीच हांगा ओपोज केलें आनी तें सेक्शन मागीर रद्दूय जालें. पूण हाडलें कित्याक हें उलोवपाची गरज आहा. हें हाडिल्लें कित्याक? एक क्रिटिकल मिस्टेक जाल्ली 2021च्या रिजनल प्लॅनान. खूब व्हडल्यो जमनी गोंयकारांच्यो ह्यो जमनी रिक्लासिफाय जाल्यो फ्रॉम सेटलमेंट झोन टू ऑर्चर्ड झोन. आनी हाजें रिजल्ट असो जालो की त्यो जमनीचो व्हॅल्यू झिरो जालो. स्पिकर सर, हें डिसिजन 16B हाडपाचें हे ते लोकांक ज्यांचेर अन्याय जालो हांकां न्याय दिवपाक हें डिसिजन आशिल्लें अशें म्हणून चिंतून आमी तें हाडलें 16B. स्पिकर सर, पूण हे सेक्शनाचो दुरुपयोग जालो. सबसिक्वंटली 2019 हो दुरुपयोग जालो. म्हज्या वेळार 32 केसी जाल्ल्यो, तातूंत 18 केसीस रिलिजियस इन्स्टिट्युशनाच्यो आशिल्ल्यो आनी ताजे मागीर 7,800 केसी जाल्यो. विजय बाब, 2019 टायम सोंपिल्लो आसा की कंटिन्यू मागीर करता न्ही. सभागृहाचें कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगीत करता.